तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात धनिया. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात धनिया. तुका पळवा शेता, तुका मेळवा त्रेता, तुझ्या वेंगीरावर आसरो घेता. तुका पळवा शेता, तुका मेळवा त्रेता, तुझ्या वेंगीरावर आसरो घेता. मोजा जेजू मोजा सौम्या, मोजा देवा मोजा जीवा, सांडे नाका सोडे नाका, अवतो माका हरे दिस, तुझे बागार माका जीव नका. मोजा जेजू मोजा सौम्या, मोजा देवा मोजा जीवा, सांडे नाका सोडे नाका, अवतो माका हरे दिस, तुझे बागार माका जीव नका. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात धनिया. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात धनिया. तुका पळवा शेता, तुका मेळवा त्रेता, तुझ्या वेंगीरावर आसरो घेता. तुका पळवा शेता, तुका मेळवा त्रेता, तुझ्या वेंगीरावर आसरो घेता. मोजा गवळ्या मोजा ईशा, मोजा सैर्या मोजा सूर्य, मोजा मोका मोजा राय, कोणी नाका सैतो माका, तुझे विणे माका राहो नका. मोजा गवळ्या मोजा ईशा, मोजा सैर्या मोजा सूर्य, मोजा मोका मोजा राय, कोणी नाका सैतो माका, तुझे विणे माका राहो नका. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात धनिया. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात धनिया. तुका पळवा शेता, तुका मेळवा त्रेता, तुझ्या वेंगीरावर आसरो घेता. तुका पळवा शेता, तुका मेळवा त्रेता, तुझ्या वेंगीरावर आसरो घेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासो आमचे एक वर्ष दास तुमचे सव्वे असो. तुमचे सव्वे असो. जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानो, या दिसाने आम्ही पळयत हांव कुटुंबांत जाल्लो देसवाट, ह्या गोबायला मध्ये जाल्लो वेगळा सार, ह्या आवय बापयतान विंगड जाल्ली ती भुरगीं, हाका कारण कितें? कोण एका कुटुंबाक एकवटयता, कोण खरेंच गोवाक आनी बायलेक एकवटान दवरता, कोण बापायक आवयक तशेंच भुरग्यांक सांगाता जियोंक वाट दाखयता. आज हें सत देव आमकां कळीत करतलो. देखून त्या देवाक आमच्या मनांत काळजांत कुणीत आत्म्यांत आमच्या जिवितांत पयलो स्थान मान दिवंक आमी सुकल्या तर आमी जें कितें देवातान जोडीन हांव तें हेरांक दिवंक आमी शकना. जें कितें आमी हेरांत देवातान जोडटा तें हेरांक दिवंक आमकां वाट उक्ती जाता. देखून जर तर गोबायला मध्ये वेगळासार जाला तर, कुटुंबांत देसवट जाला तर, आवय बापायन बरी देख भुरग्यांक दिवच्यांत आमी सुकल्या तर आमी देवा खरेंच वळखूंक ना म्हणून आमी समजून घेवचें. देवातावन आमी जिवीत जोडूंक ना, तें जिवीत हेरांसय वांटून घेवंक ना म्हणलें आमी समजून घेवचें. त्या खातीर देवा लागचें भक्षणे मागया आनी तो मोग हेरांक दाखोवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भक्षणे मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुसुकून हांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत सारून वायटा तरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध, ह्या पासून सदां सांगपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना. सरपददा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. आमेन.
सोम्या काकलोत सोम्या काकलोत Krista kaklot Krista kaklot Somya kaklot Somya kaklot महिमा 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 देवा सर्वी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्वीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पोता सोम्या देवा देवाची श्रेणी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलोता तू बापाच्या ओझ्या बसलाय आमची मागणी मानून घे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो भोगी एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या मोगळ बापा तुवें आमकां रचलाय तुज्या सारक्याची स्वरुपाची आनी तुजो मोग तुज्या पवित्र आत्म्या मुखार आमच्या काळजांनी तुवें वतलाय तसो मोग आमी आपणावन तो हेरांक दाखोवंक आनी त्या मोगा वरवीं कशें बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तेगी तुमी एकवटल्या तशें आमी तुज्या नांवान एकवटीत जावन जियोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे जाकोबाचें पत्र अध्याय 5:9-12 म्हणसर जाकोब चॅप्टर 5:9-12 भाव भयणीनो एकामेकाचेर अपराध मांडी नाकात मनशाच जाल्यार तुमची जडती जातली पळया नितीदार तुमच्या दारवटासीन उबो आसा भाव भयणीनो सोम्याचे नांवी उलयिल्ल्या प्रवाद्यांनी कश्टां मदें दाखयली सोंसणिकायेची देख घेया सोंसणिकायेन सोंसतात ते मनीस निजायकी बागी म्हणून आमी म्हणटा योबाच्या सोंसणिकाये विशयांत तुमी आयकलां आनी सरेस्पराची शेवट कितें आसलो म्हणून तुमी पळयलां कित्याक सरेस्पर दयाळ आनी काकुळदार पूण सकरां प्रास चड म्हज्या भाव भयणीनो सपूत घाली नाकात सर्गाच्या जावं दी पृथ्वीच्या जावं दी हेर कसल्याच सपूत घालचोच न्हय वय जाल्यार वय म्हणा न्हय जाल्यार न्हय म्हणा नांतर तुमी जडतेक सांपडतल्यात देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय
सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया मार्कस शुभ वर्तमान आणि अवस्वर्धा वळी 1-12 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 10 and verses 1 to 12. लग्नाबान मोठचे विषयांत शिकवून जेजू थंय तावन भायर सरन जुदेया प्रांतांत आनी योर्दान न्हंय पलतडच्या गांवांत आयलो. हांगा हे लोकां समेत ताच्या फाटल्यान आयले आनी ताच्या सवय प्रमाणे तांकां तो शिकोवंक लागलो. तवळ थोडे फरिजेव ताचे सशी येवन ताका परकुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपले बायलेक सोडयेतवे. जेजून तांकां फाटीं सवाल केलें, म्हयजेन तुमकां कितें फरमायलां? तांणी जाप दिली, वेगळ्या आसाराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हणून म्हयजेन रजा दिल्या. पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमी असल्या संगतींनी तुमचेच कुशेचे म्हणले खातीर ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घाल्लो. तरी पूण रचनेचे सुरवेतावन सुदेवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचलीं. ह्या कारणां पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक जातलीं. देखून ह्या फुडां तीं दोगांनूय बगार एकच. त्या पासून देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं. आनी ते सर घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्याच विशयान जेजू लागीं सवाल केलें. तांकां ताणें सांगलें, जो कोण आपले बायलेक सोडून दुसरे लागीं लग्न जाता तो आपले बायले विरोध प्रद्वार आदारता. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोडून दुसऱ्या लागीं लग्न जाता ती प्रद्वार आदारता. देवाचें उतर हें वांखणी तुका क्रिस्ता देवान जें जोडिलां मनीस मोडिना जावं. देखून जेजू थंय तें दैवीक कुटांब बांदूंक खुशी वाडटले म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. बायल घोवाक म्हणटा काजारा पयलें आय लव यू आय लव यू आय लव यू म्हणून म्हणटालोय तूं, आतां कितें जालें तुका? काजारा पयलें उठुल्ल्या बसलाक आय लव यू आय लव यू आय लव यू म्हणटालोय, आतां कितें जालें? ಗವಾನ ಜಿಲ್ಲಿ ಜಾಪ್ ಪ್ರಚಾರ ಮುಗಿದಿದೆ, ರಿಸಲ್ಟ್ ಬಂದಿದೆ, ಇನ್ನು ಏನು ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಆಗುವುದಿಲ್ಲ. प्रचार असलो काबार जाला, रिजल्ट आयला आनी कितें करूंक जायना, तकले धाडायची. 2 दिसां पयलें भुरग्यांचे कार्य हांव पळोवन आसलो, सुपरस्टार सिंगर्स म्हणून. धाकटीं भुरगीं, धाकटो म्हळ्यार 7 वर्सांचो, आवडले म्हळ्यार की 15 वर्सांची. आनी पोरच्या त्या तांच्या कार्यांत आवय विशयांत गायन आसलें. मा मेरी मा, आनी भुरग्यांच्यो आवयो थंय आसल्यो. मात्र न्ही कार्य चलोवन व्हरतल्यांनी आश्र्यांत हांव न्हू जायत्या प्रायवंत आवयांक आपोवन दिल्लें. भुरग्यांच्यो आवय थंय आसल्यो, पूण स्त्रियांच्या आश्र्यांत हांव न्हू दैत्य मलगड्या आवयांक थंयसर आनी बसयल्ले. आनी भुरगीं गायन करच्या पयलें आपल्या आवय खातीर ती वाचून सांगतात, तुवें म्हजे खातीर त्याग केलाय, वर्तो त्याग कर, म्हाका तुवें राखलें सांबाळलें, जाल्यार हांवें जायते फावटी तुका दोसलां, तुवें त्रास दिल्यात, कश्ट दिलां, दूख हाडयलां, मम्मी म्हाका बक्षी, अशें म्हणून हर एका भुरग्यांनी आपल्या आवय विशयांत तांची बोगणां मुखार दवरून आनी माने सॉरी म्हणून आय लव यू मम्मी म्हणटाना ही प्रायवंत आवयो गळगळ्यान रडटात. ह्या भुरग्यांच्यो आवयो तांच्या मुखार आसात, पूण ह्या प्रायवंत आवयांची भुरगीं तांच्या सांगात नात. ती आसऱ्यांत एकसुरी आसात, ना तांची भुरगीं, ना तांचो घोव तांच्या सांगात. हे काल्पनीक चिंतप न्ही भाव भयणीनो.
आता हांगासर तुमी बसून आसात. तुमच्या पैकी तुमी थोडी एकसुरी आसात. एक गोवान सांडला ह्या बायलान तुमकां सांडला. ह्या गो बायल आसो न्ही तो खरो मोग नासतना जिवन आसात. एकाच घरांत पण 2 कुडांत. जायते तुमी हांगा आसात गो बायलां सांगाता बसून आसात जाल्यार तुमी निजायकी जाणात तुमच्या मतींत खरेंच तुमी सत जाणात की तुमी एकामेका विश्वासी रावंक नात आनी विश्वासी रावून जियेनात. कित्याक आमी कोणाक फटोवंक जायना. ह्या घडी जेजूच्या पांया तळा आमी देवाचें उतर आयकत आसतना कोणाकच फटोवंक जायना. खंयच्या तरी परिस्थितीन तुमी आसात. जावं पुरो हांगा बसले म्हणटात हांव सारको आसा, हांव समा आसा, तो समान ते समान. पण आज देवाचें उतर आमकां दाखोवन दितले आमी कोणी समानात. देखून आमचें कुटुंब समान. गोबायला मदलें तें जिवीत समान. आवय बापाय भुरग्यां मदलो संबंद सारको ना. देखून आज आमच्या मंगळुरांत जावची ती डायवर्स म्हणटा आमी वेगळो आसात. इंडियांतल्या 6 DSCC पैकी सगळ्यो डायवर्स जातात आमच्या मंगळुरांत. काही मात्र न्ही जाल्यात वेगळो आसात. मात्र न्ही आमी पळयता जें कितें अमेरिकान चलतलें आतां आमच्या मंगळुरांत येवन पावलां. लिव्ह इन रिलेशनशिप्स. लिव्ह इन रिलेशनशिप्स म्हणजे आमकां खुशी आसा देखून आमी सांगात रावता. जेन्ना आमकां खुशी ना तूं विंगड जा. असलें जिवीत जायतीं जीवन आसा. मात्र न्ही हांगासरलें आमकां इल्लें तीग लागा जाता. आमचें म्हणलें आसूं न्ही, म्हजो पती आसूं न्ही, म्हजी पती नासूं न्ही, आमी दुसऱ्यांचेर दिश्ट घालना आसां ह्या दुसऱ्यांक आपणावंक ह्या दुसऱ्यां सगळे संबंद जोडूंक आशेवन आसा. हाका कारण कितें? आमचो संबंद देवा सवेन तुटला देखून आमचो संबंद एकामेका सवेन तुटता. आनी त्या वरवीं गो बायलां मदें आवय बापाय भुरग्यां मदें मात्र न्ही सगळ्या कुटुंबांत देसवट जाता. तें देवाचें सारकें आनी स्वरूप आमचें तें आसा जाल्यार बाबा आयच्या वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळटलें. खरेंच देवाचें सारकें आनी स्वरूप आमचें तें आसा जाल्यार आमी एकामेका तें सुखी दाखोवन दिना. एकामेका तें आसलें बरेंपण आमी उखलून धरता आनी त्या बरेपणाचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक शकता. उत्पत्ती ग्रंथांत अवस्वत 2:18 देवान कितें म्हळें? जेनेसीस चॅप्टर 2:18. आणि सर्वेस्पर देव म्हणालो, सर्वेस्पर देव म्हणालो, मनशान एक सुरे आसचें बरें न्ही. मनशान एक सुरे आसचें बरें न्ही. देव कशी वरिना तुवें आनी हांवें आमी कोणी एक सुरे आसची. देखून देवाचें उतर सुरूच सांगता मनशान एक सुरे आसचें बरें न्ही. बरें न्ही. देखून कोणी एक सुरे आसा जाल्यार गोवाक सांडून ह्या बायलेक सांडून तुमी एक सुरे आसा तें बरें न्ही. तुवें तुज्या घोवाक पयस केलां, तुवें तुज्या बायलेक पयस केलां, हें बरें न्ही म्हणटा देवाचें उतर. तुज्या घोवाक तूं पयस दवरताय, तुज्या बायलेक तूं पयस दवरता, हें बरें न्ही. कित्याक देवाचें योजन. देखून कितें करता? हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. पावत आसली सांगातीन ह्या सांगाती हांव करून दितलो. एका काळार दिला देवान, करून दिल्या. हांगा इनरी लिंगा वेळार सारकें कळटा. सगळें जिवीत तुमच्या दोळ्या म्हाका रूप रूप हाडटाना म्हाका दुखां गळटात. 2 दिसां पयलें ती भयण जुलियट म्हाका फोन कर म्हणटा, फादर म्हजो पूत आयिल्लो, म्हजी सुनी आयिल्ली आनी हांगा रितीरेंत तांचो काजरी संभ्रम आमी आचारूंक ना संवसार रितीन. हांगा मग्नांत आसल्यांक आमी जेवण दिलें. मात न्ही कुटुंबाची म्हाका सांगात म्हणून तांणी कोण पळय देवाक वळखता तांणी मेळून जेवण केलें. सामाजीक रितीन तांणी दाबाजो करूंक ना. पूण 2 दिसां पयलें ही भयण म्हाका म्हणटा, त्या युक्रेनाच्या चलयेन म्हज्या पुताक कित्याक पसंत केलो? ती चली युक्रेनाची
मुज्या पुताक कित्याक पसंत केली म्हणून तिने उक्त्यान सांगले ती हांगा आसा बसून. कित्याक म्हळ्यार युक्रेनांतले दादले ते खंयच्याच बायलांक विश्वास रावनात खंय, मात्र न्ही ते इतले खोटेपणान जियेतात खंय. युक्रेनांत असल्या देवास्पनांत देवबिरांतीच्या चलयांक तसल्या चल्यां सवय जिवंक नाका खंय. देखून कॅनडांत असल्या युक्रेनाच्या ह्या चलयेन हिच्या पुताक थंय मेळोवन वळखून समजोवन आपल्याच देशाचे नाका पूण कोणी आसा जाल्यार बरें देवबिरांतीचे मग माई पासान बरलेले ताका तिणें पसंत केलो. मात्र न्ही ती लग्ना अभ्यासांत एकवटली. सबार जाण तुमी आतां सुरसुतात कोण ना. सबार फुडें आमी गाडी काडून घेतना सुरसुतात हिंगा इल्लो वेळ राखलो जाल्यार आनी एक मॉडेल येते आसलें म्हणून. सबार जाण तुमी लग्ना उपरांत खंय सुरसुता जावंक पुरो. हांव कित्याक आमसोरली इल्लो वेळ काडून गेल्लो तर हाचे कडेन ताचे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन विसान पळयल्लें जाल्यार ही गत ही परिस्थिती येती ना म्हणून चिंतून बसल्यार जावंकी पुरो. देखून दोन संगतींनी आमी कितें म्हणटात हे गर्भांच्यात आनी खासार जावच्यात हे दोन संगतींत तुमी आमसोर करूं नजो. एक गर्भांच्यात आनी एक खासार जावच्यात तुमी आमसोर करूं नजो म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार ताका इल्लो वेळ दिवची गरज आनी सोदून काडची गरज. देवाचे उतार कितें म्हणटा हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. कित्याक तुमी देवा लागीं मागोंक ना देखून फावो तो सांगाती या फावती सांगातीन तुमकां मेळोंक ना जावंकी पुरो. देखून वेगळो आसार गी या घुसपट गुंदोळ गी या डायवोर्स गी या सोण गेल्यांत गी एकामेका वळखनांत गी जावंकी पुरो. हांव नेना. पूण ताज्या उपरांत 21व्या वळींत तावन 21 to 24 जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 21 to 24 कितें म्हणटा देवाचे उतार. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाड न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. पळया न्ही गे कितें समजत आमकां. दादल्याक गाड न्हिदेन घालो ताच्या कुशीची बोर काडली आनी त्या बोरी तावन सर्वेस्परा देवान कित्याक न्हेसली. एक स्त्री दादल्याचो एक वांटो भाव भयणी न्हू. एक दादलो स्त्री विने हय संपूर्ण जायना तशेंच एक स्त्री दादल्या विने संपूर्ण जायना. देखून ते हांवें कंतार केल्लें हाडाचे हाडती मासाचे मासती देवाच्या हातान रोपे ते जाल्ले. हाडाचे हाडती मासाचे मासती देवाच्या हातान रोपे ते जाल्ले. दादल्याची बोरुती नारी ती जाली दादल्याची बोरुती नारी ती जाली देवांतिका दादल्या संगतीन केली देवांतिका दादल्या संगतीन केली. हें देवाचें योजन. पूण आज मनीस देवाच्या योजनाक विरोध केला. कशें पाश्चात्य गांवांनी चलता दादलो दादल्या कडेन स्त्रियो स्त्रिये कडेन आज लग्न घेतात. ना कुटुंबा जिवीत ना आवय बापूय भुरग्यांचो संबंध तुटला. देवसराचें काम हें भाव भयणीनो. हें आमच्या भारताक येयलां सबार कडेन पूण देव खुशी वरिना. एका दादल्यान दादल्या सवें एका स्त्री सवें जिवंक देव खुशी वरिना. फावो ती सांगातीन कोण दादल्याक एक स्त्री आनी फावो ती सांगाती कोण एका स्त्रीक दादलो. आनी तांकां एक केल्ल्या उपरांत मुखली वळ कितें सांगता. तेन्ना मनशान म्हळें शिकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मासाचें मास. वळ्या न्ही गे हें बरें समजता आमकां.
भायल दादल्याची हाड, भायल दादल्याचे मांस म्हणून. कुडीचो संबंध बरो समजता, कुडीचो एकवट बरो समजता आमकां. त्या एकवटा सवय जिवाचो एकवट, आत्म्याचो एकवट ना जाल्यार बाबा न्हू गो बायला मध्ये वो एकवट उरना. तुमकांच विचार, कुडीचो संबंध केदाळ म्हण आसा, कितलो काळ म्हण आसा. आनी तो संबंध तुटल्या उपरांत आमी हेरांच्या कुडींचेर दिश्ट घालता, आमच्याच कुडीचो आमी देसवट करता. देखून हांवें केला आनी एक अंतर न्ही, कुडीचो तुज्या तूं देसवाट करिनाका, देवाच्या तेंपलासो विभाट करी. कुडीचो तुज्या तूं देसवाट करिनाका, देवाच्या तेंपलासो विभाट. पेल्याच्या कुडीचेर वायट दिसलाय नाका, ताच्या कुडीचो फायदो जोडनाका. पेल्याच्या कुडीचेर वायट दिसलाय नाका, ताच्या कुडीचो फायदो जोडनाका. मनांत तरी वायट तुवें चिंतल्यार, मनांत तरी वायट तुवें चिंतल्यार, जातलो तुज्या मनांत प्रद्वार. कुडीचो तुज्या तूं देसवाट करिनाका, देवाच्या तेंपलासो विभाट. आमी आमच्या कुडीचो देसवाट करता मात्र न्ही. जेन्ना तुमचो जाता काली कुडीचो संबंध, आमची दिश्ट वेता हेरांच्या कुडीचेर, आमची चिंतनां हेराच्या त्या सुखाभोगाचेर मात्र न्ही, आमच्यो सर करून येतात त्या रितीन, संवसारी रितीन. देखून उरलो संबंध ना, मोगाचो बांदपा काल म्हणटा बांद ना थंय, सोडदोड ना थंय, शांती समाधान ना थंय, संतोष उल्हास ना थंय, दया माया काकळूत ना थंय, एखालतेपण बळेपण सादेपण ना थंय. मागीर आमकां आयको मेळटालें, वो एक कोण नातलेल्या वेळार आमी कशें अपराध मांडटा एकामेकाचेर. देखून हो संबंध आसा तर मुखली वड सांगता, जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 24 कितें म्हणटा. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता, पळय आनीक भाव भयणीनो, आवय तावन बापाय तावन दादलो पयस सरता आनी आपले बायलेक एक पडटा. पूण आज कितें जालां, जायत्या कुटुंबांनी काजार उपरांत घोवाक आनी बायलेक सांगात रावंक दिनात. सासू मायो सासांव पुटयतात. आज सासू माया वरवीं जावं बरो दादल्याच्या वय या बायलेच्या वय कोणी ती जावन दी. पूण हांगा देवाचें उतर सांगता, देवान येवजन घाला ती. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एक पडटा, आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. 2 हप्त्या पयलींच हांव गेल्लो थंय. हांवें सांगलें तुमकां आदल्या शिकोवण्यांत ती भाव रोशनाच्या घरा. देवान ताचेर ताच्या पुतणीच्या दोगांय भुरग्यांचे आशिर्वाद घाला, आनी तो मालगडो कुटुंबांत. आनी थंय पुराय मागणें जावन आशिर्वादान जावन म्हाका वेळ आसलो, कित्याक आनी एका जाग्यार वताना तांणी 11:30 वेळ दिल्लो. एक सुमार 1.5 वर आसलें. देखून तांच्या सांगात बसून देवाचें उतर आमी वांटून घेवन तांचें बरेंपण आमी उलोवन आसल्या. आनी तो म्हणालो, दुख्ख येनासतना बाबाक जावं दी, मांयक जावं दी, ह्या भावांक जावं दी, भयणीक जावं दी. कित्याक हांव आनी म्हजी पतीन आनी म्हजीं भुरगीं 7 जाणां जाल्या देखून आमी हें बऱ्या रितीन बाबाक सांगून, बाबा तुका कितें दिवंक आसा तूं दी, पूण आमकां एक कुटाम जावन आमी विंगड रावता, पूण तुमकां आमी सोडिना सांडिना म्हणून आमी बऱ्या तरान विंगड जाल्या. आनी बाबा आमकां जागोय दिलो घर बांदूंक, आमकां मातने आमच्या वांट्याचो जागोय दिलो, आमचें सगळें बऱ्यान करून दिलें. असमाधानान आमी आसा. मातने आमकां विंगड जाल्ल्या उपरांत आमकां कितें म्हणटा, एक फ्रिडम मेळ्ळें. म्हाका म्हज्या पत्नीक आनी भुरग्यांक मागण्याक येवंक, देवाचें उतर आयकूंक, सगळ्या कुटुंबान हांगा येवन तांणी वस्त रितीर केली. पूण तांकां ना, आवयक जावं दी, बापायक जावं दी, ह्या भावांक भयणीक जावं दी, तांकां त्या विशयांत उर्बा ना. पूण पळय आनीक एका बऱ्या उद्देशा खातीर आपणे आपल्या पत्नीने सवय आनी भुरग्यां सवय हांवें देवाक मानवच्या रितीन जियेस म्हणल्या खातीर कशीं ती समाधानेन कोणाक दुख्ख येनासतना विंगड जालीं. पळय
विंगड जाली म्हळ्यार हांव मात विंगड जाली. हर एक प्राणी तशें जाता भाव भयणीन. देवार असले हर एक रस्न सुकण्यांनी पिलां काडल्यान जाल्यार इल्लो वेळ पळया तुमी, थोडे दीस पळया. व्हड जाल्ली सुकणीं कितें करतात, त्या गुडांत रावतात की विंगड जावन आनी एक गूड बांदतात. आनी एक गूड बांदतात. कित्याक तें देवाचें निर्मोण, शांती खातीर, समाधाना खातीर, तो एकवट सांबाळचे खातीर, तो संबंद तांणी वाडोवच्या खातीर, सोडोवच्या खातीर. हांगाय तेंच सांगलां, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता. सांडटा म्हणून सोडटा म्हळ्यार सोडून पयस वेता. सांडिना, सांडूंक देव सोडिना. आवयक आनी बापायक सांडिनाका, सोडता आनी आपल्या बायलेक एकवटता. देखून त्याच कांतारान तुमी आयकतात, आवय बापायक सांडून स्त्री एक संगी घेवन एकवटता दादलो स्त्री थंय एक जावन. आवय बापायक सोडून स्त्री एक संगी घेवन एकवटता दादलो स्त्री थंय एक जावन. देवान जे जोडला कोणेच मोडचे न्हय, देवान जे जोडला कोणेच मोडचे न्हय. तिचे भायर दादल्यान कोणाय घेवचे न्हय, तिचे भायर दादल्यान कोणाय घेवचे न्हय. अशें नाका तूं पेल्याच्या स्त्रियेक लब्ध नाका तूं तिचे सोभायेक. अशें नाका तूं पेल्याच्या स्त्रियेक लब्ध नाका तूं तिचे सोभाय. पुन्हा आज देवाचें उतार आयकनासतना सत नेना आसून देवाक पयस करून आज जायतो लोक ह्या संवसारांत विंगड जावन जियेता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. देखून हे येतात, साधुसेव येतात, जेजू लागीं येतात आनी कितें म्हणटात, मार्कस एवांजेल आनी आवास्वर 10 वळी 1-12. लग्नाबाद मोडचे विशयांत शिकून. आतां लग्ना बांद मोडयेत गी म्हणलें सवाल. खंयचोय बांद न्ही, लग्ना बांद तुमचो काजारी बेस तुमी मोडयेत गी म्हणलें सवाल. देखून देवाचें उतर सांगता, लग्ना बांद मोडचे विशयांत शिकून. मोडचे विशयांत जेजूची शिकवण. कितें ती? जेजू थंयतावन भायर सन जुदेया प्रांतांत आनी योर्दान न्हंय पलतडीच्या गांवांत आयलो. हांगाय लोकां जमे ताच्या फाटल्यान आयले आनी ताचे सवये प्रमाणे तांकां तो शिकोवंक लागलो. तो देवाचें उतर दिवन आसा. हर एक संगती तांकां शिकोवन आसा. ससनाच्या जिविता विशयान, संवसारीक जिविता विशयान, कुटुंबा जिविता विशयान तो तांकां शिकोवन दिवन आसा. तवळ थोडे फारिझेव हरिजेव ताचे सरशी येवन ताका पारकोवच्या इराद्यान अशे सवाल करी लागले. पण फारिजेव जेजू पारकोंक, ताची अभिप्राय घेवंक, सभापती वडिलांचे अभिप्राय मेळ्ळ्या जाले न्ही. पयलीं हांव कावन्सिलींग दितना काजार जावन 15 दिसांनी तुवो भाव म्हणजे सरशी आयलो. हांगाच लागशिल्ल्या आमच्या पिरगजेत 15 दीस जाल्यात मात. म्हणजे सरशी आयलो त्या ट्रिनिटी घरांत हांव कावन्सिलींग दिता. काजार जाल्लें चेडूं, काजारा पयलेंच ताका आनी एकल्या कडेन संबंद आसलो आमच्या मंगळुरांत. काजार जावन 15 दिसांत हाका सांगनासतना ताणें मोग केल्ल्या चेड्याक आनी तें पानंदे पाद्राड दुबय. आनी हो येवन म्हणटा, फादर हांव काजार जालो, म्हाका तें सोडून गेलां, हांवें साक्रामेंत जोडला, आतां ताका फाटी येवंक नाका खंय, तें आनी एका चेड्याक आनी तें गेलां. ताणें मोग करच्या चेड्याक हांवें कितें करीस? आतां म्हाका डायवोर्स मेळाचें जाल्यार ही कितें म्हणटात प्रोसिजर आनी जायतीं वर्सां येतली. देखून तोच म्हणालो अशें जालां, देखून हांव गेलो वडिला लागीं गेलो. आसा न्ही अशें जाल्ल्या वेळार तुमच्या लग्नाभ्यासांत हांव तुमकां वेगळें आसा जोडूंक थोडे वांटो आसात न्ही. थंय गेल्ल्या वेळार ताणें म्हणलें उतार फादर म्हणालो, हे म्हजें उतार न्ही, ह्या भावान सांगलें उतार. तें गेलां तर वचून दी, तूं आनी एकल्या कोणाकी पळय म्हणालो. तें गेलां तर वचून दी, तूं आनी एकल्या लागीं काजार जावन जिये म्हणालो. सादगी हांगा रेस्पेर जाला, साक्रामेंत जोडला, तुका डायवोर्स मेळोंक ना. सादगी
भाव बहिणीनं असले परिस्थिती हाजी काही सुख नाही या भावाची. पूण हाका पासांत घाला शिरकायला. ह्या पासांतले सुटेचे जाल्यार तांणी सुटाचे जाल्यार असले एक न्ही जायते दाखले आसात. देखून हांगाय हे पारीचे वेतात जेजूसाची ताका पारखूंक घेतात. कितें म्हणून अशें सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपले बायलेक सोडयतवे. तशें सोडयत की खुशेन. पयलें आसलें जुदेवामध्ये कितें तें मैजेन दिल्लो एक कायदो आसलो. जेजून तांकां पाटी सवाल केले, मैसेन तुमकां कितें फरमायलां? हे मैजे किदन रावल्यात. कशें आनी एका जाग्यार ते आब्रामाक दन रावल्ले. मैजेन तांकां कायदो दिल्लो. मैजेन तुमकां कितें सांगलां म्हणटा ते कितें म्हणटात. तांणी जाप दिली, वेगळासराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयत म्हूण मैजेन रजा दिल्या. पण आनी कितलें सलीस नेंगी. कितलें सलीस नेंगी मैजे प्रमाणे वेगळ्या सरची चीट बरोवन एका दादल्यान बायलेक सोडयत म्हूण मैजेन रजा दिल्या. आतां मैजेचें कानून की जेजूचें कानून. मैजेचो कायदो की जेजूचो कायदो. आतां कोणाचें आमी आयकाचें. मैजे आयकाचें की जेजूक आयकाचें. देखून तुमी मैजे घट्ट धरला जाल्यार आब्रामाक घट्ट धरला जाल्यार ह्या जुदेवांक घट्ट धरला जाल्यार आतां मुखार आयका जेजू कितें म्हणटा. पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमी असल्या संगतींनी तुमचेच कुशेचे म्हणले खातीर ताणें तुमकां हो कायदो काय बरोवन प्रयोजन ना. घालो. सांगूनी प्रयोजन ना. तुमी तुमचीच खुशी करनासात न्ही. देखून मैजेन तुमकां सळगी दिल्ली सोडुल्लें. आतां समाजान जायते आसात तांची तांची खुशी करनासात. कोणें घालें करीत वचून घुमटी धरून सूख दाखोवन जाता. देखून आतां दादले दादल्यां कडेन काजार जातात, स्त्रियो स्त्रियां कडेन काजार जातात. मात्र न्ही कितलीं जाणां हाज्या पयलीं काजार जाल्लीं आसात तांकां मात कळीत आसा परगांवांत काजार जावन तीं आयल्यांत आनी हांगा खबर नासतना परतो आनी एक कडेन आनी काजार जातात. 12 जाणांक जांबरो समाज कळीत ना. कितले हांवें दाखले आयकल्यात. परगांवांत काम करतना तांकां न्ही आसात खंय. गांवाक आयल्या उपरांत हांगा एक जायचें म्हणून स्टेप न्ही. तुमची खुशी करूंक तुमी सोदतात. देखून देव कितें करता मैजे मारपाक तुमकां खुशी करूंक सोडली जाणें तितलेंच. आतां देव जाल्यार तुमकां घट्ट धरता गे सांगा. तुजी म्हजी आमची खुशी करतना देव नाका म्हणटा गे सांगा. तुजी म्हजी आमची खुशी करून सोडटा की ना. हांवें सांगलां तुमकां सिराकाच्या बुकांत 15:14 देवान मनशाक स्वातंत्रताय दिल्या म्हणटा देवाचें उतर. हाजो अर्थ न्ही की म्हाका स्वातंत्र्य आसा देखून हांव कितें जाय तें करता म्हणून. ताजें कर्म हांवें आनी तुवें आमी बोगात जायत. ऐका आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आनी मनशान स्वता निर्णय करचे खातीर स्वतंत्रताय ताका दिली. पळय आनी कितें मैजीन त्याच खातीर हांकां सोडलें फारीजेवांक. तुमची खुशी करूंक तुमकां देखून मैजीन तुमकां सळगी दिल्ली. आनी हांगा आरंभाचेर देवान मनशाक रचतना कितें केलां. आनी आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आनी मनशान स्वता निर्णय करचे खातीर स्वतंत्रताय ताका दिली. आनी हांगी स्वतंत्रताय दिल्या भाव भयणीनो. देखून तो लुसिफर म्हणलो आज ताजो स्वतंत्र ताजे फ्रिडम म्हणटा आमी दुरुपयोग करता. आतां जाल्यार ह्या हांग स्वतंत्रता आसा न्ही. आमकां आमच्या देशान मेळ्ळो तो स्वतंत्र. देखून मुखली वळ सांगता 15वी आनी 16वी वळ देवान तुज्या मुखार तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळूंक जातात आनी तुका खुशी आसल्यार तुज्यान विश्वासी रावूंक जाता. आज आमी आमची खुशी पाळून आसा. संवसारांत जावं पुरो आतां हांगा देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमकां इल्ली देवबिरांत उब जाल्या ना तर संवसारी लोक आनी की बाव बीन तांची खुशी करनासा. देवबिरांत ना. देवाच्या उतरां पाळो दिनांत. कितलोसो लोक परगांवांत आसलो तांची खुशी करनासा. वैगिनीक तुमकां कळीत आसा परगांवांत आसल्यार तुमी पळयलां तुमच्या दोळ्यांनी पयले जावं पुरो तुमी तातूंत भागीदार जावन आसल्यात मेतेर जावन आसल्यात ते दाळा. आज विदेशांत तांची खुशी करनासा. केदाळ जाय एकल्याक दवरतात आनी केदाळ जाय एकल्याक सोडटात आनी एकल्याक येतात. पूण देवान त्या खातीर न्ही तुका म्हाका आमकां स्वतंत्रताय दिल्ली. मुखार ऐका तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक उजोय दवरला. दवरला उदक दवरला. खंयचे तूं विस्ताय ताका हात घाल. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसा. जिवीत आसा मरण आसा. खंयचे तो विस्ता तें ताका मेळटलें. आतां आमच्या खुशे प्रमाणे आमी जाय जाल्लें विसरून आमी कितें बरें आदरता गी ह्या बऱ्याक पावता गी बरो पुडार आमकां लाभता गी म्हणलें सवाल. घडले भावान बरी शिकवण दिली. मनशाच्या हातांत पडिल्ल्या वरी आज आमी फोंडांत पडिल्ल्या.
सुरत आम्ही देवाच्या हातान पडलेल्या तर आज आम्ही आणखी कृपेन बरत्या देवाच्या आशीर्वादाने बेसावानी बरत्या. अगोस्तीन म्हणटालो न्ही हाऊ लेट आय हॅव रियलायज ओ लॉर्ड म्हणून. अगोस्तिनान ताजी अर्दी जिणी संवसारी रितीन तो जियेलो पूण उपरांत जेजू थंय आयिल्ल्या उपरांत त्या दाळ तो सुरसुरता हाऊ लेट हॅव आय रियलायज ओ लॉर्ड म्हणालो. कित्याक हांवें इतली गळाय केली हें जिवीत जोडूंक म्हणून. साबार जाण आमी सुरसुरता न्ही कित्याक इतल्या वर्सां उपरांत हें जिवीत म्हाका हांवें कित्याक होगडायली तितलीं वर्सां म्हणलें. आतां साबार जाणां तुमकां आतां म्हाकाच बगलां तें आतां एक ल्हान भुरग्यांक आसा तांकां पळय त्या प्रायर तर म्हाका हें मेळिल्लें जाल्यार कितलें बरें आसलें म्हणून म्हजें चिंता म्हजें बोगाप. पूण म्हाका जालें व्हड न्ही 33 वर्सां उपरांत जेजू 33 वर्सां संवसारांत आसलो न्ही 30 वर्सां सांग पावली 30 वर्सां 33 वर्सां संवसारांत आसलो मागीर तो सोम्यासो जालो पूण तें एक भाग मेळ्ळें म्हणल्यार एक संतोश. नाजाल्यार म्हज्या मतींत केदाळ येता पयलेंच कित्याक म्हाका हांव ल्हान आसतनाच सामुएलाक मेळिल्ल्या बरी ह्या जुआं बाप्तिस्ताक मेळिल्ल्या बरी ह्या आसात न्ही ल्हान प्रायर जेरेमियाक मेळिल्ल्या बरी नान की विंचून काडलेले आमी जी इजाया बरी पुराय पुराय मेळ्ळ्या वंटाचेर जावन पुराय मेळ्ळें आदारून आनी केलें कोटेपण आदार मागीर न्ही तांणी नितळ ताच्या उतरांनी नितळ जाल्ल्या उपरांत कोणाक धाडू म्हणटा त्या दळ आमी तयार जाले हांव आसा म्हाका धाड म्हणून. पण आनी तरी म्हणचे हांवें बाबून कितें वगडायलां तें वगडायलां पण आनी तरी कितें आमी जोडलां तें आमी वगडावचें न्ही. देवान जें जोडिलां मनशांनी मोडूंक दिनाकात. आतां तोमा संबंद मात्र चिंती नाकात केवळ खाजारी संबंद म्हणून मात्र चिंती नाकात. आमी देवा सवें जोडिल्लो हो संबंद ओके आमी क्रिस्ता सवें एकवटलेलो आनी जोडिल्लो हो संबंद भावार्था वरी मेळिल्लो हो संबंद देवान जोडी केलां हें. आतां खाली हें खासारी बेस मात्र न्ही तें मागीर येतलें मागीर आमकां आयको मेळटा आमचो संबंद कसो आमी होगडायला म्हणल्यार मागीर दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटलें. देखून आतां वाचता जिवीत आसा मरण आसा मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात खंयचें तो विस्ता तें ताका मेळटलें. देखून ही स्वतंत्रताय म्हणटा न्ही आमी फ्रिडम आज मनशान मिसयूज केल्या. कित्याक मिसयूज केल्या देवाचे उतर मेळच्या पयलीं आमी मिसयूज केल्या वैगिनीक पळय आमची खुशी आमी केल्या. पूण देवाचे उतर मेळिल्ल्या उपरांत आमची खुशी करूंक आमकां मन जाता सांगा. देवाचे उतर इतलें आयकल्ल्या उपरांत कितली आशा आसून कितलो संवसार आमच्या मुखार आसून आमची खुशी करूंक आमकां खुशी की ह्या देवाची खुशी करूंक आमची खुशी केल्यार कितें जाता म्हणल्यार आमकां सत्राय मेळ्ळ्या. देवाची खुशी केल्यार कितें आमकां राखोन आसा म्हणल्यार आमकां कळीत जालां की ना. जोवांचें पयलें पत्र वचत 2:17 1 John chapter 2:17 कितें म्हणटा जो संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात अंतरतात पूण देवाची खुशी करता देवाची खुशी तो करता. सदांच काळबळटा. हें आमकां कळीत जालां देखून आमकां संवसाराची खुशी करूं नाका. आमकां समाजीची आमच्या साबेची या वडिलांची धर्माची आनी कोणाची खुशी करूंक आमकां नाका. कित्याक आमकां कळीत जालां कितें कळीत जालां संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात ताच्या वंदवण्यो अंतरता पूण संवसारी संबंदी अंतरता. पळय तुमचे इश्ट केदां म्हणसर तुमचे इश्ट जावन आसतात वो संवसारी संबंद तुमचे इश्टा सांगता ह्या संवसारी संबंद ह्या कुडीचो संबंदी दादल्याक आनी स्त्री केदळ पर्यंत तो संबंद उरना भाव भयणीनो. पूण हो दैवीक संबंद आत्मीक संबंद मात्र उरता. हांव जाणा हांव सुरवेर हांगा बेंगलोरांत निरंतर म्हयन्याक 3 दिसांची रेती दिवन आसलो. 1990 आनी 16 इसवेंत हांव 1996 हांव एक सुमार 2004-05 म्हणसर कळनासतना हर एका म्हयन्यांत थंय हांव कोंकणी रेती दिवन आसलो RRCन. आनी थंय एक जोडे आसले तांकां भुरगीं नासलीं. भाऊ पावल आल्मेडा आनी ताची पत्नी जसिंत आल्मेडा. ती जसिंत आल्मेडा कॅन्सर जावन सरली. पूण सुरू म्हज्या रेत्रेक आयिल्ल्या वेळार ती दोगांय येवन म्हाका मेळिल्ली आनी ताणें म्हणलें उतार आमकां भुरगीं नात फादर पूण आमी ते एकामेका कितें म्हणटात अशें जीवन आसा की एखादो आनी एक जल्म आसा जाल्यार म्हाका येत्त स्त्री सवय म्हाका येत्त दादल्या सवय रावंक जाय म्हणाली ती. म्हळ्यार तितलो संबंद तांचो म्हळ्यार मरता पर्यंत इवन आजून जाल्यार ती संपूर्ण सोम्याच्या सेवेक समर्पीत जाल्यात आनी बरी सेवा दिवन ती आसात. म्हळ्यार ती आतां अंतरली तो त्या तूं कावन्सिलींग दिवन जावन दी थंय कोंकणी रेत्रे वेळार जावन दी परत मांडून हाडचें जावन दी भुरगीं नासलें तांकां पूण एकामेकाच्या विश्वासपणान ती घट आसली.
आनी हांव जाणा तिका कॅन्सर पीड आयिल्ल्या उपरांत ती गोवान तिजो तो मोग केला मात्र वर्ती सेवा केल्या अशें पळोवंक मेळना हें पळोवंक मेळना आज आमी हेरांची सेवा करूंक धांवता हांव खुद्द तुज्या पोतीची या तुज्या पोतिनेची आमी वाचता न्ही मागीर फाटी हांगासर शुभवर्तमानाक कोलोसाकारां बरयल्या पत्र हांव 3 वळ 18 आनी 19 कितें म्हणटा कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्स 18-19 पतीनेनो तुमच्या पती काल जाया तुमच्या पतीक खाल जाया सोमयातय तुमकां ते साज जाल्ले सौम्यातय तुमकां सहज जाल्ले हें फादर जेरीन सांगचें न्ही खाजार असो सेर्मा म्हूण चिंती नाकात ओ तुमच्या लग्ना बेसो सेर्मा म्हूण चिंती नाकात हांगा कितें म्हणटा हें सौम्याक सहज जाल्लें पतीनो तशेंच पतीनो तुमच्या पतीने सो मोग करा तुमच्या पतीने सो मोग करा आनी तांकां कठीणायेन चलय नाकात कठीणायेन चलय नाकात आज पळयता आमी तो मोग खंय लिपता हांव नेना उपरांत मागीर कठीणायेन चलयतात साबार कुटुंबांनी हांवें पळयलां आमच्याय कुटुंबांत हांवें पळयलां सुरू मागीर बैले समोग ना सोऱ्या समोग भुरग्यां समोग ना बायलां समोग कुटुंबां समोग ना इश्टां समोग आनी त्या वरवीं मागीर कठीणायेन चलोवचें सगळी रात सकाळीं उठोन सगळी रात दिसभर वावर करन सगळ्यांक जायते रांदून वय गेल्या उपरांत राती पियोवन येवन घोवान बडोवचें बायलेक हांगा देवाचें उतर सांगता पतीनो तुमच्या पतीने सो मोग करा हांगा आसात तुमी तो मार केल्ले तुमकां आतां वखता हें सत वय पयलीं कितें आमच्या गोवांक कोणी कळीत करूंक ना म्हणून तुमच्या गोवाच्या हातान तुमी मार केल्ले आसात हांगा जायत्यो भयणी हे आतां मार खावनूच आसा जावं की पुरो पूण देवाचे उतर सांगता पतीनो तुमच्या पतीने सो मोग करा तुमच्या पतीन समोग आनी तांकां कठीणायेन चलय नाकात दुसऱ्यांक आमी बरें मामा बाबा बाळा बंगारा करता पतीनेक उठ गो ये गो मागीर ताका मागीर एक कुर्सूंक घालता डे म्हणूंक या डे म्हणूंक द्या म्हणूंक पळय न्ही भाव खंय गेला तो संबंध खंय गेला तो मोग कित्याक आमचो संबंध देवा कडेन तुटतना आमचो संबंध एकामेका कडेनय तुटता तुमी कितलेंय सांगा हांव देवाच्या मोगान भरलां जर तर तोच मोग तूं तुज्या पतीनेक तुमी एकामेका दाखयनात देवा समोग काले म्हणटात मास्क म्हणटा आमी कोरोना वेळा पळय मास्क घाल्ले तशें खरो मोग तुमी देवा थंय तुमी मागण्यांत आसात तुमी दीस रात मागतात जाल्यार तुमच्या पतीने ती कोणी जावन कितें जावन ती आतां जेजू पातकी म्हणून तांकां दाखोवन मोग ताणें उणो केले मोरी मगदलेन एक व्याभिचारीन वेश्ये पूण जेजू आपुट्टू वय मो पूण जेजून तिका मोग दाखयलो की ना कोणी कितें म्हणून दीत मोग दाखयलो की ना कित्याक जेजू थंय मोग संपूर्ण जावन आसलो हांगा आसल्या दाटल्या न्हू तुमी हेरांच्या बायलांक मोग दाखयतात जाल्यार तुमच्याच बायले कित्याक मोग तुमी दाखोवंक शकनात म्हणलें सवाल हांव बरो आज म्हजें उलोवणें तितके उक्तें आनी तीक आसा हेरांच्या गोवांक आमी मोग दाखयता हांव तुमच्याच गोवा कित्याक मोग दाखोवन तुमी चुकतात गी म्हणलें सवाल हांव विचारना कित्याक हांगा बरोवन घाला वाचती वळ 18 आनी 19 पत्त्यान पतीनेनो तुमच्या पतीक तुमी काल जाया तुमच्या पतीक तुमी काल जाया सोमयातय तुमकां ते साज जाल्ले ए सोम्याचें उतार सोम्याचें कितें म्हणटा सोम्यान तें सोमयातय तुमकां ते साज सहज जाल्ले जालें म्हणून सोम्यान सांगलां तें बाय ऑर्डर म्हणटा आमी बाय कमांडमेंट म्हणटा आमी आनी पतीनो पतीनो तुमच्या पतीने सो मोग करा पतीने समोग करा आनी तांकां कठीणायेन चलय नाकात आज बांबयन तो काजरा दीस आसलो तो दिल्ली भास मागीर आमकां मेळटा न्ही घाल्लो तो सोपूत दिल्ली ती भास केल्लो तो खरार काजरा पयलीं आसा न्ही खरार चिटी वाचचें पयलीं आसा न्ही आदाल बादाल करूंक आनी बरें ते परत विसरातात मागीर केल्लो खरार विसरातात दिल्ली भास विसरातात सुखांत आनी दुखांत म्हणलें विसरातात पिडेंत आनी भलायकेन म्हणलें विसरातात एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत 5
आणि वळ 21 जावन 33 पर्यंत. Ephesians chapter 5 verse 21 to 33 ते वयर कितें म्हणलां? क्रिस्ती गो बायला आतां इल्लें आयकोया. सांग पॉल कितें बरयता. क्रिस्ती गो बायलांक सांग पॉल कितें सांगूंक कशी व्हरता इल्लें आयकोया. क्रिस्त ते तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका कालती जावन चला. पळय हो अभिमान आसल्यार मात कालचें जावन चलूंक जाता बाबा. हांवें पळयलां क्रिस्ताच्या मोगान भरलेल्यांक हांवें पळयलां. क्रिस्ताच्या मोगान भरलेल्या दादल्याकी हांवें पळयलां, स्त्रियेकी हांवें पळयलां. देखून हांवें तुमकां वडोल एक दाखलो दिलो बाबा पावल आल्मेडासो आनी भयणी जसिंत आल्मेडासो. क्रिस्ताच्या मोगान भरल्या शिवाय हो मोग एकामेका दाखोवंक जायना बाबा. वो त्यागी करूंक जायना. देवाचे उतारच उलो दिता. क्रिस्त ते तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका कालती जावन चला. जेजू ते असल्या अभिमाना खातीर. जेजू ते तुमकां खरो मोग आसा जाल्यार आपशंत ते कालतेपण येता एकामेका ते. जेजूचो मोग नासलेल्या कालतेपण ना. हांवच समान तो सारको ना, ना हांवच समान ते सारकें ना म्हण जाता. जेजू ते तुमकां अभिमान आसा जाल्यार तुमकांच तुमी कालतें करा. तो कितलोय जावन दी तुज्या बऱ्यापण. रोमाकारां बदल्या पत्रांत अवस्वर आसा न्ही 12 आनी 21 रोमन्स 12:21 तुज्या बऱ्यापणा वरवीं ताच्या खोट्यापणाचेर जैत व्हर. ऐका वायटान तुमकां पाडव करूंक सोडिना. वायटान तुमकां पाडा करूंक सोडी नाकात. बगार बऱ्या वरवीं तुज्या बऱ्यापणा वरवीं वायटा वयर जैत व्हरा. वायटा वयर जैत व्हर. तुज्या बऱ्यापणा वरवीं तुज्या भगवंतपणा वरवीं मोनिकाच्या भगवंतपणा वरवीं पवित्रपणा वरवीं आगोस्तीन बदललो. आवयचें बरेंपण पवित्रपण भगवंतपण पळया. खंडी जावन एका पत्नीचें बरेंपण आसा जाल्यार तें बरेंपण एक ना एक दीस त्या पतीक खंडी जावन बरो करता आनी तो सुरसुरोवन मात्र न्ही तो पाश्चात्ताप पावोन खंडी जावन तो बरो जावन फाटी येता. पूण तुज्या बऱ्यापणा वरवीं मात्र साध्य. तूं आनी कडप जालाय, तूं आनी धरून जालाय, तूं आनी ना वचोन दी मरोन दी म्हण ताका रस्त्यार पळोवंक गेला. केदींगच तो फाटी येवचो ना. ताजो आत्म तुवें होगडाल्या. कित्याक तो तुज्या आत्म्याचो एक वांटो, तुज्या जिवाचो एक वांटो, तुज्या कुडीचो एक वांटो. तुजो घोव तुज्या कुडीचोय वांटो, तुज्या जिवाचोय वांटो, तुज्या आत्म्याचोय वांटो भावा भयणी. कितें म्हणटा देवाचें उतर. ती ह्या फुडां ती दोगां न्ही ती कुडीन मात्र गी. कुडीन मात्र गी. सबार तुमी चिंतात कुडीन मात्र ती एक म्हणून. ती तांच्या जिवांत एक जायजे, ती तांच्या आत्म्यांत एक जायजे, तांच्या चिंतनांत एक जायजे, बोगनांत एक जायजे, तांच्या हर एका करण्यांत कामांत ती एक जायजी. त्या दाळ मात्र तुम्ही म्हणजे ते क्रिस्त सवय तुम्ही तो एकवट चढला या लग्न अभ्यासा मारिपात. हर एक बेस जावन दी तो लग्न अभ्यास जावन दी 19 बेस जावन दी. हर एक बेस तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्त सवय एकवटच्या खातीर. बाप्तिस्म कितें जावन आसा. बाप्तिस्माचो अर्थ कितें. क्रिस्ताचो एकवट वय मग. पवित्र प्रसादाचो अर्थ कितें. क्रिस्ताचो कुंभसाराचो अर्थ कितें. त्याच प्रमाणे लग्नाचो बेसी हाजो अर्थ जावन आसा हो क्रिस्ताचो एकवट. क्रिस्ता ते तुमकां अभिमान आसा तर एकामेका कालती जावन चला. आपशंत काजारा उपरांत तुमचे कालतेपण दिसून येचे न्ही. हांकार गर्व हांव न्ही. काजारा उपरांत घोव बायलां मदें खरें कालतेपण दिसून येचे. तुमी जेजूच्या मोगान भरल्यात तर देखून एकामेका कालती जाया. पत्नींनी आपल्या पतींक सोम्याकच काल जाल्ले बरी काल जावन चल जाय. आज हें जालां काल म्हणटा उलटा जालां. हांव शिकलां तूं शिकोंक न्हय. आमच्याच कुटुंबान जाल्लें घडीत तुमच्या मुखार दवरता. हिरो बरो आसलो तो फिल्मांतले हिरो बरी चड शिकोंक ना. तितलो दिंड जावन सोबीत जावन हिरो शिकिल्ले चेडूं ताका पसंत करता काजार जाता आसलो परगांवांत. आनी तो ल्हानशा कामार आसलो पूण हांगा हे शिकिल्ल्याक परगांवाक आपोवन व्हरता आनी ते शिकिल्ले तें ताका काम मेळटा म्हणसर आजा आतां काल कितलें कालतें कितलें सादें कितलें पोळें बाळा बंगारा म्हणल्यार बरी मोगान आसलें. पूण जेन्ना बायलेक काम जालें आनी बायल असो सांबाळ हजारांनी लाखांचो जालो म्हयन्याक आनी गोवाचो सांबाळ खाली थोड्या हजारांचो जालो तेन्ना बायलेन गोवाक उठबस करूंक सुरू केलें.
इतन पर्यंत तू सुने रे हांवें घाल्लें खा रे मुच्या परिस्थितीक आयली. एकल्याची कथा न्ही, जायत्यांची कथा. आनी एकलो भाव मागीर येवन सुटता, कित्याक ताका थंय आपोवन व्हेलें, ती कित्याक हांवें आपोवन व्हरन, ती कित्याक हांवें ताका जाय जाल्ल्या बरी हें काम करूंक दिलें. आज काम करता करता तें एका आनी एकल्याच्या मोगार पडून म्हाका आज वाटेर घाला. तो आज गांवांत आसा, ते आनी एकल्याक येवन थंय आसा. तो भाव आज कितल्या वर्सां जावन एकसुरो आसा. तुज्या खालत्यापणांत तूं जियेत आसतना तुजें शिकाप, तुजो दुडू, तुजी ग्रेसकाय, तुजी सोबाय हे सकट लेखाक येना भाव भयणीन, येवंक न्हस. पूण आज तें सोदून आसा सकट. आजकाल शिकयल्या चेडवांक शिकयले ते चेडे जाय आनी ते तुमकां बहुत शिकयतले मागीर. देवासपणांत आसले भगवंतपणांत आसले तांकां नाका. कित्याक शिकयल्या चेडवांक ते भगवंतपण, ते सादेपण, ते कालतेपण, ते बोळेपण आपणावंक नाका. पूण हांगा देवाचें उतर सांगता कालत्यापणान जियेया. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीसो म्हणजे पवित्र सभेचो ताराक आनी मस्तक, तसोच पती आपले पत्नीचें मस्तक. क्रिस्ताचो एकवटलेल्या बरी पतीन आनी पतीन एकवटाचे म्हणटा सांबाळ. आमी सगळ्यांनी कोणासो एकवटाचे? जेजू सवय. सोमी आनी हांव एकामी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी. सोमी आनी हांव एकामी जाल्या आमी एकवट. आज बांबयन क्रिस्तासो एकवटल्या म्हणटा आसतना पळय कोण क्रिस्तासो एकवटल्या तांचे सवय आमचो एकवट दीस वेता वेताना घट जायचे. देखून घोव आनी बायल क्रिस्तासो एकवटल्यान जाल्यार खंडी जावन तांच्या भुरग्यांक त्या एकवटान तांणी हाडूंक आसा. एक क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक आसा. देखून आमी म्हणटा द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर. जें कुटुंब सांगाता मेळोन समेच एकवटांत आसून मागता तें सांगाता रावता जियेता. देखून जायते फावटी उलो दिला सगळीं कुटुंब समर्पीत जाल्लें जावं दी न्ही जेरीक जेजूक. सगळें कुटुंब जेजूचें करूंक तुमी दुसरें खंयचें गरजेचें न्ही भाव भयणीनो. पयलें तुमच्या कुटुंबाक जेजूच्या एकवटांत हाड. उरलें शिकाप घे, काम घे, तें पळय आपशें तें जेजू पळयता मागीर. नाजाल्यार एक दीस तुमी सुटसुत्तल्यात हांव आनी बायल सांगत आसा पूण भुरगीं हाड विंगड जाल्यात गेल्यात मागीर तांकां फाटीं हाडूंक जायना. आमच्या आवय बापायन आमकां सांगाता दवरलें मागण्या वरवीं न्ही शिकपा वरवीं. मागीर शिकोवन शिकोवन पोरां विंगड जालीं, परगांवाक गेलीं. आज तांकां फाटीं येवंक नाका. पोर एकला भावाक मेळ्ळो परगांवाक गेल्यान पावता आतां फाटीं येवंक नाका. फाटीं येवन हांगाच्या चेड्याक ह्या चेडवाक आपणाचो सांगाती ह्या सांगातीन करूंक नाका. वैगिनी पळय तुमी मागीर खुद्द तुमी अनुभव करतल्यात क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी. नांव तर आमचो कुटुंबाचो एकवटी आसचो ना. तुमचो आवय बापाय तुमच्या भुरग्यां सवय तुमचो एकवट जावचो ना. मुखार आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नींनी सर्व संगतींनी आपल्या पतींक काल जायचें. घालतेपण खंयचे विचार कितें सांगून एकामेकाक कितें म्हणटात डिस्कशन कर. वैगी नेंगी म्हणलें एकामेकाची कितें ओपिनियन काडून घेवन ना. म्हाका खुशी आसा तें हांव करतना. त्या दाळ मात तुमचें कुटुंब बांदूंक साद जाता. क्रिस्तास एकवटलेल्या बरी एका पतीनेन पतीक एकवटा जाय. पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मेरी. आतां पवित्र सभेचो मोग केलो म्हणटाना अर्थ कितें? क्रिस्तान आपल्या पवित्र सभेचो मोग केलो म्हणटा देवाचे उतर. म्हळ्यार अर्थ कितें? पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? क्रिस्ताचो ना पवित्र जाल्ली. क्रिस्ता बरी पवित्र जावन एकवटलेली. क्रिस्ता बरी पवित्र जायना तर आमी क्रिस्ता एकवटा ना. तशेंच पोती आनी पोतीन ती एकामेकाच्या बागेनपणांत पवित्रपणांत कालतेपणांत बऱ्यापणांत सहजशे गुणांत ती एकवटल्यार मात्र तुमी एकामेकाचो मोग करूंक शकतात. देखून क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केल्ल्या बरी तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. म्हळ्यार तो एक एकवटू, तो एक मोग, तो संबंध सदां काळ उरचे खातीर सांबाळचे खातीर मोग करा. पवित्र सभा तिबो
मेरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीण जावच्याक आनी मायमेन पस जडलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान दोन शुद्ध केली. पळया न्ही कितें म्हणटा एक पयस सभा ती बो नासतना मेरी नासतना एक मेरी सयत आसो नजो काही मेरी नाही मेरी कापडाची मेरी गुत्ताने एक देग सहित एक लाईन सहित नसताना ती बो नसताना कळंक नसताना काहीच दोष नसताना कशी सांभाळता पळया जेसू. पण आज ना बावयने खंय गेला आनी मुखार येवचो ना हांव चिंतेन हें पळय साध्य म्हणून. पूण पयल्यांच्या काळार आसलें सादेपण बळेपण कालतेपण भक्तीपण देवासपण मनशापण चरचराचें बरेपण आसलें गो बायले मदें. देखून व्हडलीं व्हडलीं कुटुंबां आसलीं त्या कुटुंबाक सांबाळून आसलें आवय बापाय भुरग्यांक देवबिरांतीन वाडोवन आसलीं. आज एका भुरग्याक तुमकां देवबिरांतीन वाडोवंक जायना. आमच्या आवय बापायनी 8 जाणांक देवबिरांतीन वाडयलां आनी थोडीं कुटुंबां आसात आमच्या शेजारांत 16 जाणांक देवबिरांतीन वाडयलां. आनी एका दर म्हयन्याक हांव मेळ्ळो 23 जाणांक 23 जाणांक आवय बापायक एका तावयची बापायची मनीस सारलें. वय तुमी जाणात की हांगा मुडबित्री सरावाच्या फॅमिली आसा तुमी जाणा ते एकाच कुटुंबांत 7 जाण ह्या जाल्यार ह्या जागा कितले कितें 1 जाण बिस्प जाले की आनी बाई आनी कितें एकली बहीण ती धर्म बहीण जाल्या सगळ्यांक कुटाम आसता त्या आवय बापायनी देवबिरांतीन वागयला आनी देवाच्या सेवेक तांणी समर्पीत केला. आनी मुखार हें आयको मेळचें ना की काले 8 जाणां 7 जाणां देवाक समर्पीत जाल्लीं हें काली आनी तूं चारित्र मात्र आनी आसलीं कोणी आसची नात ती सोम्याच्या सेवेक समर्पीत जावन जिवनची नात. तसलो काळ आयला भाव भयणीनो. पूण हें पवित्रपण नासतना हो एकवट नासतना हो संबंध नासतना खंडीत जावन आमी विश्वासी रावंक जायना. हेच परी पतीनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पतीनीचो मोग करी जाय. वही जेजून सांगला जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तुज्या. आतां पयलो पेलो कोण गोवाक गोवाक पयलो पेलो कोण बायलेक पयलो पेलो कोण पळया न्ही जितलो मोग तुका तुजो आसा तितलो मोग तुज्या सांगातीन असो ह्या सांगात्याचो आसूंक जाय. तितलो मोग जितलो मोग तुका आसा जितले कितें म्हणटात तुका तुजे विशयांत म्हणटात न्ही तुका जबाबदारी आसा तितली जबाबदारी तुका तुज्या सांगात्या विशयांत ह्या सांगातीन विशयांत आसूंक जाय. तोच असो खरो मोग थदाळ मात म्हण ती दाजोस काय एका दिसाची न्ही एका वर्साची न्ही निमानो श्वास पर्यंत ती दादोस काय कित्याक ती दादोस काय कुडी तावले ना ती दादोस काय तुमच्या त्या व्यक्तित्वातावन येता भितरल्या सैंभातावन येता तुमच्या दया माया काकुळती वरी तुमच्या त्या खालत्यापणा वरी साद्यापणा वरी तुमच्या त्या बऱ्यापणा वरी त्या शगुणा वरवीं तें मागीर वेगळें आयकूंक मेळटलें आयच्या पयल्या वाचपान वाचून काड मुखार. आपले पतीनीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. ती तुजी ती तूं तुजी पतीन तूं आनी कोण तुजो वांटो तुज्या दोळ्यांचो तुवें मोग केल्ल्या बरी तुज्या कानाचो तुवें मोग केल्ल्या बरी तुज्या हातांचो तुवें मोग केल्ल्या बरी तुज्या पांयांचो तुवें मोग केल्ल्या बरी. कित्याक हाडाचें हाड ती मांसाचें मांस ती देवाच्या हातान रोपे ते जाल्ली दादल्याची बोर ती नारी ती जाली देवान तिका दादल्या सांगातीन केली. हें चिंता पेजे जसो हांव म्हजो मोग करता म्हज्या दोळ्यांचो म्हज्या कानाचो म्हज्या हातांचो म्हज्या कुडीच्या हर एक विस्व्याचो तशें तुवें मोग करी जाय तुज्या दादल्याचो या तुज्या पत्नीचो म्हणटा देवाचे उतार. या मुखार आयका. कोणी मनीस केदीस आपले कुडीचो द्वेश करिना बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पळया न्ही तुज्या कुडीचो या आमी आमच्या कुडीचो द्वेश करता खंयच्याय कुडीच्या विश्वासो द्वेश करता हर एका विश्वास आमी पोस करता. त्या भाशेन एकामेकाचो तुमी पोस करीजे द्वेश करूं नजो. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता आमी ताचे कुडीचे सांदे. वळ्या न्ही कशें आमी क्रिस्ताचो एकवटला कित्याक बावयन क्रिस्ताचो एकवटल्या उपरांत कोण क्रिस्ताचो एकवटल्या तांचे सवय आमचो एकवट गरजेचो. देखून साबारपणे हांवें उलो दिला हांव जर तर क्रिस्ताचो एकवटला तर कोण क्रिस्ताचो एकवटल्या तर तांचे सवय म्हजो एकवट हांवें दाखयत जाय तांचे सवय म्हजो मोग हांवें दाखयत जाय. त्या दाळ मात आमी जाता एक पवित्र सभा क्रिस्ता सवय पवित्र जाल्ली ती जाता पवित्र सभा. मुखार 31
पवित्र पुस्तकान म्हणलेलें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो. पण हे पवित्र पुस्तकान ते बरोवन आसा, हें म्हजें येवजन न्ही, देवाचें येवजन. आपल्या आवयक आनी बापायक तो सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो. एकवटतलो. ती दोगांय एक कूड जातली. हे एक गुटाचें सत. न्ही व्हडलो गुटू सबार रितीन आमकां समजोंक ना जावं पुरो. कित्याक म्हळ्यार सगळे काजार जातात, मग सगळ्या जाती खातीर जांकां हर एकल्या काजार आसा, हर एका धर्मांत काजार आसा म्हणून सगळे काजार जातात. काजार असो एक आमचे कितें भुरगीं बाळां जाल्या व्हड जाल्या उपरांत तांकां तांचे कुटाम. हें पळय संवसारी चिंता पण आमचें आत्मीक चिंता पण अशें जायत जे भाव भयणीनो. हो एकवट जोडिल्लो हांवें आनी तुवें आमी हांगासर संवसारांत हो एकवट हांगा ताकेर जायना. आमी क्रिस्तांव हांगा एकवटल्या तर तुमी खरेंच क्रिस्तांव हांगा एकवटल्यान तर मेल्ल्या उपरांत आमी एकवटांत आसांक ना. आमच्या आवय बापाय सवय आमी संवसारांत आसतना एकवटल्या जाल्यार आमी अंतरल्या उपरांत ती पयलेंच अंतरल्या तर तांच्या एकवटांत आमी येतावंक ना. देखून साबार फावटी हांव सांगतना मागतना तुमकां थोड्यांक सवाल उपजोवं पुरो. हांव कित्याक सोम्या एकवटलेल्यांक की हांव संपूर्ण तरान सांगाता घेवन हांव मागता म्हणून. हांव दी मरयेक सांता भक्तां तांचे कडेन न्ही तांकां सांगाता घेवन तांच्या सांता भक्तां सांगाता, मरये माया सांगाता, देवदूतां सांगाता, आंजा सांगाता, श्रेश्ठ बडव्यां सांगाता आनी कोण ते क्रिस्ताचे एकवट आसा तांच्या सर्वांचे सांगाता. तसा तुका धर्म जात कात हें लेखाक येना. येना संवसारांत जावं पुरो आतां आमी कोंकणींत जेजूक आयकून वळखून ताचे सवय आमी एकवटल्या. ना की दुसऱ्या भाशेन तर जेजूक वळखाल न्ही. हांव थोडे शिकोवन आयकता, थोडे हांव तो चायनिसाचे थोडे विडियो हांव पळोवन आसा. अशीं तीं गायतात, अशीं तीं तांची बाबा ल्हान ल्हान भुरगीं तशीं तरणाटे चेडे चेडवां गायना करून कशें ते सोम्याची स्तुती करतात, महिमा दितात. ते पळय तांचे आमी हांगा पुनरुरान मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत जायतो लोक सोम्याचो एकवटला भाव भयणीनो. लाखांनी करोडांनी सोम्याच्या एकवटांत आसा लोक. तांच्या एकवटांत आमी आमच्या भावार्था वरवीं आसाव म्हणलें आमच्या मतीक येजे. आमची पयस खाली न्ही, ल्हानशी न्ही. सोम्याचो एकवटलेल्या सो आज आमचो एकवट सतांत, नितींत, समाधानांत, शांतींत, मोगांत, उजवाडांत, जानवयांत, खुरपेंत, हांवें सांगलां न्ही पवित्रपणांत, भगवंतपणांत. ओ एकवट चिंते नाका हांव काल तुमचे सवय मात हांगा आसलेल्या सवय. आज म्हजें चिंता बितलें वायट गेलां स्प्रेड जालां गी कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तर तांच्या एकवटांत आमी आसा. जावं पुरो ते दुसऱ्या भाशेचे, दुसऱ्या देशाचे, दुसऱ्या खंयच्याय गी काल म्हणटात खंयच्या कल्चर म्हणटात संस्कृतीचे. तसलो एकवट आमी जोडीचे. देखून हो एकवट पयले आमी क्रिस्तांव सगळे जोडिल्ल्या उपरांत पयले तुमी आपणा मध्ये म्हळ्यार गो बायला मध्ये जोडीचे आनी गो बायलांनी तो आपल्या भुरग्यांक त्या एकवटांत हाडूंक पळयचे. आमी वाचता न्ही ऐका कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत आवस्वन 3 आनी 12 ऐका. कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्स 12. देवान वेंचून काडलेली तुमी. त्या आमी क्रिस्तांव सवय आमी विसरून काडलेली जाता. हांव देवान आमकां विसरून काडला, विंगड केला पवित्र आनी ताका मोगाची. देखून जेजू सवय आमी पवित्र जाल्ली आनी जेजू एकवटांत आसली आमी ताका मोगाची. देखून कणवळायेची. जेजू सवय आमी खरेंच एकवटल्या वयतर कणवळ्याचें, दयाळायेचे, दीनपणाचे, मोवाळायेचे आनी सोंसणीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. आपशंत जेजू सवय एकवटलेल्या उपरांत एका पतीने ते कणवळ्याचें काळीज, मोवाळ्याचें काळीज, सोंसणीकायेचें काळीज, दयाळ्याचें काळीज, शेगुणाचें काळीज. बेश्टेच आमी म्हळ्यार पावना. आयिल्ली सून शेगुणाची जायचे पूण काजो जाल्लो पूत आमी म्हणटा न्ही की आयिल्लें चेडूं शेगुणाचें जायचे पूण तुवें दिल्लो कितलो शेगुणाचो. आज हर एकल्यानी शेगुणाचे जायचे. कर सोंसणी कर दया शेगुणांनी बरोवन म्हाका. कर सोंसणी कर दया शेगुणांनी बरोवन म्हाका. देखून क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्या दादल्यांनी स्त्रियांनी सर्वांनी जायचे शेगुणांनी भरलेले. आनी ते शेगूण कितें कणवळाय, दयाळाय, दीनपण, मोवाळाय आनी सोंसणीकायेचे तुमकां आसूंक जाय. रुताक आशिल्लें तशें. रूत आनी नाओमी कशी आशिल्ली, धर्म विंगड आशिल्लो, ताजो गांव विंगड आसलो. रूत मोआबी स्त्री
आनी नाओमी एक जुदेव. पूण पळय न्ही कशें ती एकामेकाच्या एकवटान मोगांत कालतेपणांत सद्यापणांत बळ्यापणांत मोवाळ्यांत देखून हें आसूंक जाय. मुखार वास. एकामेकाक सोसून व्हरा. देखून हें आसल्यार मात सोसून व्हरता आमी. नाजाल्यार आमी म्हणटा न्ही ल्हानशें कितें सूख जाल्यार आमी सकडा मुखार देंगणे घालता. आनी एकामेकाक दुसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. नांगी उणेपण आसा. दादल्याक ताचें उणेपण आसा. स्त्रीक तिचें उणेपण आसा. कोणी संपूर्ण न्ही भाव न्हू. संपूर्ण जावच्या खातीर देवान तांकां सांगात हाडलां. दादल्यात हें असलें उणेपण स्त्रियेन भरती करचे खातीर आनी स्त्रियेत असलें उणेपण दादल्यान भरती करचे खातीर तांकां ह्या लग्नाभ्यासान सांगात हाडलां. देखून कितें दुरसों कारण आसा जाल्यार एकामेकाक बक्षिया. बक्षिया. तुमी दितात तें बोगसाणें. साबार कुटुंबांक कित्याक विंगड जाल्यार म्हळ्यार बोगसाणें नासतना हांगा बोगसाण्याचो एक शिकोवन दितना एक ल्हानसो दाखलो दिवचो. येता नवता येयला विगार फिरगजेक एकली बायल येता ताचें अशें फादर कितें जालें बाय कित्याक आयलाय न्ही हांव म्हज्या घोवाक बक्षुंची ना म्हणलो. कितें जालें कितें केलां कित्याक बक्षी नाय. कितें जालां कितें केलां तुमी नेना तुमी काल आयल्यात मात नवे विगार जावन कित्याक बक्षी नाय. आनी कितें केलां कितें जालां तुमी नेनात. हांव तिका बक्षी ना म्हणटना कितलें सांगल्यार बक्षी म्हळ्यार हें तयार ना. देखून तूं वसाय बीन तूं वच तुज्या घोवाक म्हणजे सशीन धाड ताका म्हण समजयता हांव. ताका जी बूद बाळिल्ली सारकी करून घे करूंक ताका वाट दाखयता म्हणटा तो येना ताका येवंक जायना. नांगी परगवंत आसा कित्याक येना. तो मरोन 10 वर्सां जालीं फादर. तो मरोन आमी म्हणजे ते ल्हानसो दाखलो दिवचा. कित्याक म्हळ्यार तुमचे आसा ते मेल्यात म्हणलें गरजेचें न्ही. जाल्लें घडीत केदां लागीं तुज्या घोवान केल्ली एक चूक तो पश्चाताप पावून कितले पटी ताणें सॉरी म्हणून तुज्या फात पांय धरल्यार तूं बक्षी नाय. या तुज्या बायलेन केली एक ल्हानशी चूक कितले पटी येवन तिणें सॉरी म्हळ्यार तूं ताका बक्षी नाय. आनी त्या वरी संबंद तुटला. हांगा देवच्या तारखे म्हणटा दुरसों कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. एकामेका बक्षिया. तोय सुकला तूंय सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला माफ कर म्हाका माफ कर म्हाका देव तुका ह्या म्हाका आमकां बक्षिता की ना. खाली एक पाताक मात्र पवित्र आत्म्या विरोध केल्ल्या पाताक देव वचून ना म्हणल्या पाताक देव बक्षिना. पवित्र आत्म्या विरोध केल्ल्या पाताक म्हळ्यार देव वचून ना म्हणून देवाकच देवाचोच तिरस्कार करतले हांकां बक्षाने ना. लुसिफराक बक्षाने आसाय म्हळ्यार सैतानाक बक्षाने आसाय. कित्याक ना. तो देवाक मुखार देवाक वळखना मात्र न्ही तो खंडीत जावन ताणें केल्ल्या चुकीक पश्चाताप पावना बदलाक तो ताकाच देव करना घेवन आसा. पूण तूं आनी हांव आमी केल्या हर एका पातकाक हर एका कितें म्हणटा चुकीक बक्षाने आसा. तर देव बक्षिता जाल्यार हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा तुमी दितात ते बोगसाणें सोमियान तुमकां दिला त्या बोगसाण्या बरी जावं. जेजून बक्षिनांतले खंयचे पाताक आसा जाल्यार सांगा पळया. जेजूच्या त्या परगट जिणेंत खंयचेय पाताक ताणें बक्षूंक नातलें आसा जाल्यार सांगा न्ही. तिरस्कार केल्ल्यांगे ताणें बक्षिलें नेगार केल्ल्यांगे ताणें बक्षिलें वय मू जुदास जर तर फाटी आयलो ताका आरोन दोन पटलून दोन ताका बक्षितो आसलो. पूण तो फाटी येवंक ना सिदा गेलो आनी गळपास केलो वय मू. कोणाक बक्षी नासतना दवरलें आसाय जेजून निमाणें त्या कुर्सार उमकळतना ताच्या कुशीन आशिल्ल्या ताकाय बक्षिलें. पूण आनी एकलो अंकार उरलेलो पळय आनी जेन्ना तूं ताज्या मुखार तुजें पाताक वळखताय. जॉनच्या पयल्या पत्रांत वचो 1:8 आनी 9 आयका. 1 John chapter 1 verse 8 and 9 कितें म्हणटा. आमचे ते पाताक ना म्हूण आमी म्हणो जाल्यार हें आसूं नजो घोवानी चिंतून नजो बायलेन चिंतून नजो हांव परफेक्ट आमच्या ते पाताक ना म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे ते सत ना म्हूण जालें. पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार पळय आनी घोवान तशें बायलेन तशें हर एकल्याने आमी आमची पातकां कालतेपणी आमी वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बक्षून आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ करतलो. हर एक पाताक देव बक्षिता भाव भयणीनो. देखून हांगा गो बायलांनी कितेंय कारण आसा जाल्यार दुसरें कारण आसा जाल्यार एकामेका बक्षया कशें बक्षीचें जेजून
सोम्यान बक्षिल्ल्या बरी तुम्ही दितात ते तुम्ही बक्षणे दितात ते सोम्यान बक्षणे. तुमकां दिला त्या बक्षण्या बरी जावं. गोबायलामध्ये वो एक शगून आसा जाल्यार तुमचे खंडी जावन कुटाम देसवट जायना. खंयचो तो खंयचो तो शेगून बॉक्सान असो शेगून. आनी कितले फावटी बक्षीचे माथ्यावाच्या वांजेलांत आवाज 18 वळ 21 आनी 22 सांगता तुमकां सांगता न्हू म्हणून हे फावटी बक्षूंक तुमकां कस जाता 7 फावटी कोणे बक्षूंचे म्हणून का तुमी ऐका. तवळ पेद्रोन आ. जेजू चर्ची येवन विचारले मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 21-22. सोम्या आ. म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले फावटी हांवें ताका भाव बक्षीस असल्यार दिली? गो म्हणा म्हजो गो कितले फावटी सुकरी जाल्यार कितले फावटी ताका बक्षीचे 7 फावटींगी. या बायल म्हणून आसा म्हणजे बायल सुकरी जाल्यार कितले फावटी ताका बक्षीचे 7 फावटी गी. जेजून ताका जाप दिली आ. 7 फावटी नाही. न्ही पगार 7चे 70 फावटी. आता लेख नाका. मोग आसल्या कडेन द्वेष आसा सांगा. मोग आसल्या कडेन भंय आसा. आतां सूख जाली म्हणून आतां गो म्हाका मोग आसल्या कडेन भंय आसा. कंडिशन तुजो मोग करचो गो आसा जाल्यार तुवें खंयची सूख केल्यार लेखाक धरिना वय मू तें गरजेचें न्ही. तूं म्हाका गरजेची. एक वस्त गरजेची न्ही तूं गरजेची. वस्त काही पुटल्यार आडी येत तुमचो पुटल्यार कोणाक हाडचें. एक ग्लास पुटलो म्हणून गोवान यार कालें ताजें हें केलें म्हणून हाजे पयलीं हांवें तुका सांगलें न्ही गे नुवित गाडी हाडली बापायन भुरग्यान वचून कालें गिच्चिलें म्हणून ताका वचून मारलें रोडान मोज सुकली आनी आस्पत्रेक व्हेलो थंय मेलो भुरगो. पाटयेवन पळयतना भुरग्यान पडलें आय लव यू डाडा म्हणून बरयल्लें. तें जाल्यार ताका कळ्ळें हांवें गाडी असो मोग करचो न्ही म्हज्या भुरग्याचो चड मोग करीत आसलो म्हणून. त्या प्रमाणे आमकां एकामेकाचो मोग आसलो आमी खंयचेय दुसरें गजाल कितलें घेवीत गाडयो जावं दी आनी कितें संवसाराचें कितें आसा तें गरज आसा कितलें घेवीत आमी मोगांत आसूं जाल्यार. पूण आमी रागांत आसूं जाल्यार आसलें वगडयता भाव भयणीनो. देखून आज हो एकवट हो मोग देखून एकामेकांत तुमचो मोग वाडो आनी सडो. पूण ह्या सर्व शेगुणाप्रास चड तुमचें तें आसूंक जाय मोग. मोग तेंचो म्हळ्यार देव म्हळ्यार कोण. वो मोग म्हणलो देव आमचें तें आसा जाल्यार भाव भयणी कोणाकय आमी बक्षूंक शकता. आनी वो मोग म्हणलो देव आमचें तें आसा जाल्यार आत्म पवित्र आत्मा आमचें तें आसा. कित्याक देवाचो मोग पवित्र आत्म्या मुखांतर आमचें थंय तांणी वतला वय गिनी. रोमाकारान बरयलें 15:5 रोमन्स चॅप्टर 5:5 देवाचो मोग पवित्र आत्म्या मुखांतर आमचें तें वतला. ऐका असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या आनी तो काळजांनी पवित्र आत्मा आमचें तें आसा जाल्यार पवित्र आत्मा आमच्या हरेकल्याच्या गोवाच्या आनी बायलेच्या काळजांनी बिडार करता वय जाल्यार त्या पवित्र आत्म्यातून उपजोवचें पयलें फळ कितें. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5:22 पयलें फळ कितें मोग. आतां स्तेफानाक तो पवित्र आत्म्यान बरयल्लो ताका पात्रायतना पयलें ताजेतून आयिल्लें कितें ताज्या दुस्मनाक द्वेश गी राग गी क्रोध गी. आमी वाचता आपोस्ताच्या कृत्यांत 7:50-5 Acts 7:55 पवित्र आत्म्यान बरयल्लो स्तेफान. पूण स्तेफन पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. ते जाळा तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो पवित्र आत्म्यान बरला स्तेफान बापा समेत पुता समेत एकवटला स्तेफान. देखून 59:60 तो कितें करता बापा हें पाताक तूं तांचेर मांडी नाका म्हणून ताणें दिंबेर पडून प्राण केलो वय मू. ताच्या काळजांत कितें आसलो मोग म्हणलो देव आसलो पवित्र आत्म्या रुपार. तो मोग आसल्या वरी ताच्या दुस्मानाक ताका पात्रायताल्यांक ताचो जीव काडटाल्यांक ताणें बक्षिलें. देखून एका दादल्यात एका स्त्रीतय वो मोग म्हणलो आसा जाल्यार म्हळ्यार वो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हणजे तें तांचें थंय बिडार करता जाल्यार मात ती बक्षूंक शकतात. आनी जायते हांगा दाखले दिवंक जातात. दाविदान जायते पुटी हाका बक्षिलें कोणाक सावलाक. कित्याक ताजें थंय पवित्र आत्मा आसलो. पवित्र आत्मा आसलो देखून देवाच्या अभिषिक्ताचेर ताका मोगी आसलो. पूण सावला थंय पवित्र आत्मा नातलो ताजे थंय अशुद्ध आत्मा आसलो. देखून देवाचो मोगी ताजे थंय नातलो. आनी दाविदाकी तो मोगान लेखूंक सोकोंक ना. दाविदाक नाश करूंक तो पळयतलो. देखून आज सर्वां श्रेष्ठ मोग. पूण ह्या सर्व शेगुणाप्रास चड तुमचें तें आसूंक जाय मोग. मोग हे शेगूण संपूर्ण करता. आनी मोग तुमचें तें आसलें उरलें सकट शेगून तुमचें तें संपूर्ण जातात.
घोव बायलांक एकामेकाचो मोग आसा जाल्यार उरले पुरा शेगून तुमची दाळाय मोवाळाय सादेपण कालतेपण बळेपण उडोला आमी आयकलें कणवाळाय दिनपण सोसणीकाय ही सगळं आपापीन तेसा आपापीन तेता तो मोगूत ना जाल्यार खंयचें आसचें ना दुरसोने मात्र उठ गो बस गो ये गो कर गो मात्रिणी गरनाळ्यो गडगडे आज सकाळी असल्या बरे आसचे म्हणून सदां आसतात घरात आनी काल जगलां न्ही केदाळा येता म्हणून कळना पळय गे भाव भयण आज आमचे ते तो मोग ना देखून तुमी जावं पुरो चिटीर बरयलां ते करार जालां काजार जालां लग्ना बेसन रेजिस्टर बरयलां गोवानी बायल म्हणून तुमकां ते नामांकन केलां पूण कांय प्रयोजन ना देखून लग्ना बेसवणचो मोगाचो बेस दोगांच्या काळजांतले तुमी असलो मोग तुमकां एकवट येता तो मोग ना तर तुमी कितलेंय म्हणा गोवानी बायल जातात तुमी व्हडली कायल आतां पाटये देखून जेजू कितें म्हणटा ह्या फारीजेवांक लग्ना बेसांत तुमी जर तर अशें जियेनात जाल्यार तुमी एकामेकाचो वेगळ्या सारको सोदता जाल्यार तुमी पाताक आदारतात कसलें पाताक आदारतात पाटये हेच्या शुभ अर्थ म्हणे तरी पूण रचनेचे सुरवेत जावनच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली हय हें देवाचें योजन दादलो करून कित्याक रचलो बायल करून कित्याक रचली ताणें एकामेकाक सांगात दिवंक रचलो ह्या कारणां पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो ती दोगांय एक जातली ती दोगांय एक जातली देखून तो उडोलायन सांगलें ती दोगांय एक जातलीं कुडींत मात्रणी जिवांत तशेंच आत्म्यांत ती दोगांय एक जातलीं मोगांत सुखा दुखांत भलायकेन तशेंच पिडेत तुमी भास दिल्या ती दोगांय एक जातली हर एका परिस्थितींत वडोले सांगलें न्ही की सुखी आसा दुखी आसा पिडाय आसा भलायकी आसा कश्टी आसात वय की न्ही पूण हांगासर जाता आमची कितें म्हणटा तें तपासणी घोवाचो मोग बायलेचो मोग खरोचो कितें प्रत्यक्ष जाता खंय सुखांत न्ही दुखांत भलायकेंत आसतना न्ही पिड्यांत आसतना कितली जतन घेतात तुमी एकामेकाची वास मुखार देखून ह्या फुडां ती दोगांय बागार एकच त्या पासून देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं देखून देव कशी व्हरता देवान तुमकां सांगात हाडलां खाली कुडींचो काल म्हणटा संबंद न्ही भाव म्हण देवान सांगात हाडलां तुमी देवाक वळखाचे देवाक तुमी आपणायचे देवाचें सरकेन स्वरूप तुमी तुमचें कन्न घेवचें तें सरकेन स्वरूप तुमचें कन्न घेवन तुमचे मारी पावता त्याच सरक्याचें सुरपाचीं भुरगीं तुमकां देवान दिसय देखून आज तें ना संवसाराक हें पोराक पडोवन वचोंक ना भाव भयणीनो आज संवसाराक हें पोरां पडोवन वचोंक ना आमी जायची देवाच्या सरक्याची स्वरुपाची आनी तुमी जल्म दिल्लीं भुरगीं जायची त्याच देवाच्या सरक्याची स्वरुपाची म्हणून तुमकां देवान जोडिलां तुमकां एका कुटुंबांत हाडलां आनी तें करूंक आमी सुकता तर मुखल्या वळींत आमकां आयको मेळटा आनी ते सर्व घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्याच विशयान जेजू लागीं सवाल केले तांकां ताणें सांगलें जो कोण आपले बायलेक सोड दुसरे लागीं लग्न जाता तो आपले बायले विरोध प्राद्वारा धारता 10 उपादेशांत एक उपादेश कितें 5 उपादेश कितें म्हणटा 6 उपादेश प्रद्वार हय म्हणटाना संबंध तुटलो न्ही गोवा आनी बायलेक मात संबंध तुटलो देवा सवय तुजो संबंध तुटलो 10 उपादेश आमी मोडटना आमचो संबंध देवा कडेन तुटता की ना देवा कडेन तुजो संबंध तुटलो म्हळ्यार देवाचो संबंध कसो आसा जाता तुजें तें म्हणजे तें देवाचें सारकें आनी स्वरूप आमचें थंय आसा जाल्यार देवाचें सारकें कितें मोग तो मोग आमचें थंय ना जाल्यार संबंध आसा देवाचें सारकें कितें दाळाय मोवाळाय वय मू आमचें थंय ना जाल्यार संबंध आसा देखून आमचो संबंध देवा कडेन जितलें देवाचें सारकें आनी स्वरूप तूं तुजें कन्न घेता तितलो संबंध तुका देवा कडेन आसा म्हणयत देवाचें सारकें आनी स्वरूप जितलें हांव आनी तूं आमी आमचें कन्न घेता एक दादलो ताचें कन्न घेता एक स्त्री तिचें कन्न घेता तितलें तुमी देवासो एकवटात मात्र न्ही तुमी एकामेकाच्या एकवटान ते रावंक शकतात देखून हांवें केदार सांगचें हें सारकें देवाचें आसा न्ही कितें म्हणलें समजून तें वाडे आनी सडे तुमचें तें देवान तुका आनी म्हाका आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो दवणेची माते काडून
मनशाक ताणे केलो ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो मोनीसातांनी जायके जिवासा मुझे तै जिवासा तुझे तै पण जिवीत ना जेजू आयला जिबीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सोड जेजू आयला जिबीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां देखून देवाचें उतर आयकून चड आनी चड देवाचें सारकें कितें स्वरूप कितें म्हणल्यार जाणा जावन तें तुमचें कन घेया वाडत वचून दी सडत वचून दी तुमचें थंय आनी त्या वेळार तुमचो संबंद देवा कडेन तुमचो संबंद एकामेका लागीं आनी प्रत्येक तरान गोवाक बायले सवय बायलेक गोवा सवय तुमचो संबंद आनी घट जाता तीच जाता न्ही खाली येवन आयकून उठोन गेल्ल्या वेळार जितलो मोग तुमी आपणायतात तुमचे थंय वाडटा आनी सरता दिसान दीस म्हळ्यार देवातावन आपणायल्लो तो मोग तुमी एकामेका थंय दाखयतना तुमचो संबंद घट जाता खाली मोग मात्र न्ही सकड आयलें तातूंत मोगांत आनी कितें आसत आनी कितें फळां पवित्र आत्म्याची फळां कितें इपटी वाचून काड गालात घरां बरयल्या पत्रां वचो 5:22 गलेशियन चॅप्टर 5:25 पूण आत्म्याचें फळ हें देवूच तुमच्या ते मोगा रुपार बिडार करून येताना हें सकट तुमच्या तें दिसून येता गो बायलां मदें कितें तें मोग मोग एकामेकाचो मोग भुरग्यांचो मोग पेल्याचो मोग सर्वांचो मोग संतोष मात्र न्ही मोगावरी संतोष न्ही आज कुटुंबांत खावंक आसा जेवंक आसा बरें बरें न्हेसोंक आसा म्हणल्यार संतोष न्ही भाव भयणीनो खरो संतोष वो कुटुंबांतलो एकवट आज खरो संतोष सगळें कुटां मंगाजीच्या पांयां तळ आसा जाल्यार तो जावन आसा खरो संतोष न्ही तुमी हॉटलांत बसून जेवतात कुटां तो संतोश न्ही तो एका घडयेचो तुमी हांगा जावन न्ही सोम्याच्या एकवटांत आसात पयन करतना सोम्याच्या एकवटांत आसात खंय भायर गेल्यार सोम्याच्या एकवटांत आसात खंय बाजाराक गेल्यार सोम्याच्या एकवटांत आसात तुमचे सगळें कुटां खंय गेल्यार सांगात आसात तुमी सोम्याच्या एकवटांत वो संतोष ಯೇಸುವಿರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಯೇಸುವಿರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಬಿರಿಯಾನಿ ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಪುಲಾವ್ ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ केदार म्हणसा संतोष एक एकलो खावन तांची पोटां भरता सर मात्र पूण जेजू तुजे सगळें आसा जाल्यार खंय जाल्यार संतोष कोणी नातल्यार आमकां जेवंक नातल्यार तुमी गो बायलां तुमी सांगाता बसून आसतना संतोष कित्याक जेजू तुमचे सगळें आसा तुमी एकामेकाचो तो मोग दाखयतना उलोवन आसतना तो संतोष काही जे म्हणना जेवी जे म्हणना देखून संतोष समाधान मात्र समाधान मोग आसला मात समाधान आज जायत्या कुटुंबांत समाधान ना कित्याक तो मोग ना मोग आसल्यार केन्नाय समाधान देखून तुमकां समाधान ना जाल्यार तुमच्या थंय मोग ना म्हणल्यार तुमी समजून घेया समाधान सोंसणीकाय दयाळाय मोग नातले सोंसणीकाय ना उलोवन पडटात एकामेकाक तुमी न्ही दुससातात ओडोळ आयकल न्ही एकामेकाक दुसो खारा नासल्यार बुकशी म्हणून मोग नातल्या कडेन दुसरो न्ही मोग नातल्या कडेन एकामेकाची सुखी दाखोवन दितात तूं ये बाबा थोड्यांच्या तोंडांतून येतात न्ही नाका जाल्यो गाळी मागीर दयाळाय मात्र न्ही दयाळाय बरें जेजू थंय आसले ती दया माया काक कळू तूं खरो मोग आसल्या कडेन दया माय आसा कितलें दुकानां तूं दया दाखयताय तुका खंयचें सूख केल्यार बेगीच तूं दया दाखयताय आनी ती सूख विसराताय बरेंपण आनी की चड आनी चड मोग आमकां आनी की बरें करून शिकयता वायट करून शिकयना आनी विश्वासीपण देखून हांवें उडोवलो सुरवेर विचारलें हांगा आमी बसून आसा आमकां विचारया आमी आमच्या पतीने कितले विश्वासी आमच्या पती कितले विश्वासी आमच्या लग्ना बेसन आमी कितले विश्वासी म्हणल्यार आमकां विचारया मोग आसल्यार खंडीत ते विश्वासीपण आमी दुसऱ्यांक चिंतिना दुसऱ्यांक पळयना दुसऱ्यांची आमकां गरज ना कित्याक तुमच्या मोगांतच तुमी संपूर्ण जाल्यात परिपूर्ण जाल्यात त्या मोगांतच तुमकां आज जिवीत लाभलां तर दुसऱ्यांक खंयचेय तुमच्या मतीक येवंक देव सोडिना बळेपण मात्र सादीन जातात बळीन जातात तुमच्या बळ्यापणावर साद्यापणावर आनी कितें असो आदार आशिर्वाद करपा जोडटात स्वदमन आनी सेल्फ कंट्रोल देखून हांवें म्हळें न्ही तुमी एकामेकाच्या मोगांत आसा जाल्यार कुठलींय जाणां तुमच्या मुखार विकाल म्हणटात रूपदर्शी वचून दीत तुजी बायल सुरपाना की पूण मोग करताय ताचो आनी तुज्या बायले म्हाका कितलीं रूपदर्शी वचून दीत रूपदर्शी म्हळ्यार कोत्ता तुमकां मॉडेल्स ती माडाची मॉडलां पडल्या बरी कित्याक तूं भायलें रूप पळयनाय देवान पळयल्या बरी तुज्या पत्नीचें भितरलें रूप पळयताय देव पळयतना भायलें पळयता भितरलें पळयता
काळीज पार्क केता बाई मू तशेंच तुज्या पोतीनेचें काळीज तुवें पार्क केलां तुज्या पोतीचें काळीज तुवें पार्क केलां कितलीं जाणां तुमच्या भोंवतणी वचून तांकां तूं पळोवंक वचून आनी कॅर करूंक वचून ती कोणी आसात अशें कॅट वॉक करून दी आनी केलें मॅट वॉक करून दी तुका कांय फरक पडना तुजी दिश्ट तांचेर पडना तुका तुज्या पतीन असो मोग आसा जाल्यार खंडीत जावन तुज्या मतींत आनी एका स्त्री असो कितें मोग उपजाना तुज्या दादल्या असो तुका मोग आसा जाल्यार आनी एका पेल्याच्या दादल्या असो तुका मोग उपजाना खंडीत उपजाना म्हळ्यार संवसारी रितीन अत्मीक मोग न्ही अत्मीक मोग आमकां एकवट येता देखून तो आयच्या पयल्या वचपान आमी आयकुया सांपो आमकां सॉरी जाकोब आमकां सांगता कितें सांगता ऐका जाकोबाचें पत्र आनी हांव 5:9-12 बाबा भयणीनो एकामेकाचेर अपराध मांडी नाकात देखून तो मोग आसा जाल्यार खरो मोग आसा जाल्यार देवाचें सारकें आनी स्वरूप तुवें पतीन आनी पतीन हें जोडलां जाल्यार हांगा कितें म्हणजे एकामेकाचो अपराध मांडूंक वचनाकात मनशात जाल्यार देखून केदाळे तुमी जाणात की घरांतलें दूद आयकलां तुमी सांगू कितें सांग न्ही घरांतलें दूद माड आमळांत वती नाकात म्हळ्यार सर्त कितें गो भायले सो की थंय गुट आसा तो भायर उलयनाकात गो भायले सो देखून तूं साबारपडी जावं पुरो एकामेका तुमी कशें नांवान आपयतात म्हणल्यार हेरांक कळटा हांगा जावं पुरो आंतरून सांगलें जानू जानू म्हणटा म्हजें शांती म्हणून सांगलां जावं पुरो पूण साबार जाणांनी एकामेका ती कशीं आपयतात तुमकां सांगलें सांगतात ती विचारलें सांगता ते म्हळ्यार कितें तितलो सिक्रेट तितलो तांचे मदें सिक्रेट गुट गुट मोग आसो गुट त्याच प्रमाणे तुमचो मोग पळय तुमी हेरांक भायर दाखयनात तशेंच कितें उणेपण आसा कितें अपराध तुमचे जाल्यात ते शेजाऱ्यांक सांगूंक वचनाकात मनशात जाल्यार तुमचीच जट्टी जातली एका वेळा आमी अपराध मांडटा जाल्यार कितें तुमी दोगांनी तुमी एक ताणें केल्ली चूक तुवें केलें आतां सारकें का विगिनींग पळय लॉजिकली का तुमी दोगांनी तुमी एक तिणें चूक केल्या म्हणल्यार सर्त कितें तुवें चूक केल्या म्हणल्यार सर्त कितें देखून हांगा देवाचें उतर म्हणटा एकामेकाचे अपराध मांडी नाकात मनशात जाल्यार तुमचीच जट्टी जातली तुमचीच जट्टी जातली तो अपराध मांडूंक तूं कारण ती चूक करूंक तूं कारण पत्कांत पडूंक तूं कारण तुवें मोग दाखयलो जाल्यार तो तुजो गो पत्कांत पडतो ना तुवें इल्ली दाळे दाखयली जाल्यार तुजी पतीन पत्कांत पडटी ना तुवें वेळार बक्षिल्लें जाल्यार तुका सांडून तो वेतना वेतिना साबारपटी मागीर चुरतूर जाता तुमी कारण हांव तूं हांवें त्याच घडये बक्षिल्लें जाल्यार त्याच घडये हांवें ताका स्विकार केल्लें जाल्यार खंडीत ही परिस्थिती तुका तुज्या कुटुंबांत येतिना पळया नितीदा तुमच्या दारवट्याचेर उबो आसा देवाच्या उतरांत म्हणटा आमी एकामेकाचे अपराध म्हणटाना तुजी जट्टी जाता न्ही मातय वंजेला वचप 3 आनी वळ सॉरी मातय वंजेला वचप 7 आनी वळ 3 कितें म्हणटा पेल्याची जट्टी खरो नाका तुजी जट्टी जावची ना पेल्याचेर नांव मांडनाक देव तुजेर गुण्याव मानसोन पेल्याची जट्टी खरो नाका तुजी जट्टी जावची ना पेल्याचेर गुण्याव मांडनाका देव तुजेर गुण्याव मानसोना मॅथ्यू 7:3 तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा ते किसात तुका दिसता मो एका मॅथ्यू 7:1-3 हेरांची जट्टी करूंक वचनाका त्या तुमची जट्टी जावची ना कित्याक जे परी तुमी हेरांची जट्टी करतात ते परी तुमची जट्टी देव करतलो आनी ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान तुमकां तो मापतलो पण साबारपडी आमी कितें करता आमच्यो सुकी लिपोवन दवरता हेरांच्यो सुकी आमी उखलून धरता न्ही पण देव जाणा तुज्यो सुकी म्हज्यो सुकी आमच्यो सुकी देव नेना गे सांगा सिराकाच्या बघांत 23:18 सांगता जावं परत तूं परगांवांत आसाय तुज्या बायलेतान पयस आसाय तुज्या गांवांतान तूं पयस आसाय तुज्या कुटुंबांतान तूं पयस आसाय खंय आसल्यार तुवें कितें आदारल्यार देवाचें उतार कितें सांगता ऐका सिराकाच्या बघांत 23:18 आपल्या लग्नाच्या हांतुळणा देखून एका पतीक आनी पतीन तुमच्या लग्नाच्या हांतुळणा विरोध पाता करतलो मनीस पाता करतलो पती जावं दी पतीन जावं दी आपणाक कसं म्हणटा आपणाक कसं म्हणटा म्हाका कोण पळयता हांव थंय आसा इंग्लंडांत हांव आसा ऑस्ट्रेलियांत हांव आसा कॅनडांत हांव आसा अमेरिकांत हांव आसा इंडियांत हांव आसा इंडियांत बेंगलोरांत आनी खंय मंगळुरांत आनी खंय ओरिसांत
म्हाका कोण पळयता? म्हजे भोवती काळोख आसा, म्हज्या भोंवतणी काळोख आसा, वणटी म्हाका वंती लिपयता, म्हाका लिपयतात, कोणच म्हाका पळयना. कोणूच म्हाका पळयना. हांवें कित्याक चिंता करूंक कित्या जाय? बायलेची चिंता करीजे? गोवन बायले म्हणजे कित्या गोवाची हांवें चिंता करीजे? भोव अर्थ देव म्हज्या पातकांक लक्ष दिवंक कोणाक सोदना. म्हूण लक्ष दितलो? किडे पडल्या बरी पडल्यात संवसारांत मनीस. वो देव कोणाक लक्ष दित न्ही? तो फकत मनशांच्या दोळ्यांक बी येता, मनीस मनशाच्या दोळ्या मात बी येता, पण देवाचे उतार म्हणटा पण सर्वेस्पराचे दोळे सूर्याप्रकाश सूर्यप्रकाश 10,000 वाट्यांनी बरजळीत म्हूण तो नेना. ते मनशाचे सालीची हर एक कूस पळयता. केदाळ म्हणजे आसा, तूं कोण म्हण तुका कळीत आसा, तूं कोण म्हण ताका कळीत आसा, आसा की ना? मनीस जाल्यार हर एकल्याक तूं कोण म्हणलें तुका कळीत आसा की ना? तूं खंयच्या कास्ताचो कास्ताचें म्हणलें हर एकल्याक कळीत आसा की ना? ताका कळीत आसा की ना? राणी सांगायचे की तूं ह्या कास्ताचो त्या कास्ताचो, तुजें कॉशेट तुजें अंतरंग तुका कांता येता. देखून तांकां दुसऱ्यांचेर अपराध मांडूंक वचनाका, दुसऱ्या पातकी म्हण थारायनाका. वास मुखार मॅथ्यू 7 वर्स 2-3. तुझ्या भावाच्या दोळ्यांत आसा ते किसर तुका दिसता मो. सवारपटी आमी आमचे अपराध दांपोवच्या खातीर हेरांचे अपराध उखलून धरता. वैगिनीक पळया, चिंतून पळया, म्हजो गोट भायर पडो नजो, म्हजो गोट भायर पडो नजो देखून हेरां विशयांत हांव सगळ्यांक हाका ताका हांकां सांगता ना, सकळ वय म्हण चिंतात. मागीर निमाणें कितें जाता म्हणल्यार तुमकां कोत्ता न्ही, आतां राजकीयांत पुराय जावन आसात न्ही, पुराय पळोवन आसात, आयकोन आसात तुमी. तुझ्या भावाच्या दोळ्यांत आसा ते किसर तुका दिसता मो. तुज्यात दोळ्यांत आसा ते आडे तुका दिसना कित्याक? पळया न्ही गी, हांव प्रताची ल्हानशी सूख, बायलेची ल्हानशी सूख, पूण तुवें केल्ल्यो सुखी जायत्यो आसा देवा मुखार. गुपित दवरले, ह्या गोवाची ल्हानशी सूख, बायलेन केल्ल्यो सुखी जायत्यो आसा देवा मुखार. देखून तुज्या दोळ्यांत आसा, तुज्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडलें पयलें तें तुका किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. तुज्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडलें पयलें तें तुका किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. पेल्याची झडती करनाका, तुजी झडती जावची ना, पेल्याचेर गुण्या म्हणनाका, देव तुजेर गुण्या म्हणचो ना. आतां पाटी यायच्या पयल्या वचपाक पळया, नितीदार तुमच्या दारवट्या सरशी उबो आसा. भावा बहिणीनो, सोमयाचे नावी उलयल्ल्या प्रवाद्यांनी कष्टामध्ये दाखयलेले सोसनिकायेची देख घेया. देखून पयलींतल्यान जाय सोसनिकाय. आमी आमसोरल्या जायना भाव भयणीनो. मागीर कितें जाता आमसोरल्यार? मागीर सुरसुरोंक कांय फायदो ना. साबारपटी साबार सांगती आमसोरान जातात, मागीर आमी सुरसुरता. देखून हर एक सोसनिकायेन आमी सांबाळल्यार पाड जायना. सोसनिकायेन सोसतात ते मनीस निजायकी बागी म्हूण आमी म्हणटा. देखून तूं जॉबाचो थंय दाखलो दिला. सोसनिकायेन कोण सोंसतात. देखून बायली थोड्या काळाक सोसनिकायेन सोंसता जाल्यार कंडी जावन वेळ येतलो, तुजो घोव तरणाटो जावन तो बेबदो जावन तो उरचो ना, एक काळ येतलो. देव एक वाट उक्ती करता. खंयच्या एका गडिता मारिपात, खंयच्या एका पिडे शिडे मारिपात, खंयच्या एका अवघडा मारिपात. सबार जाणांक हें कळीत ना. पूण तुजी इल्ली सोसणीकाय तुवें सांबाळल्यार खंडीत जावन सगळें बरें जाता. पूण आज तुज्या ना सोसणीकाय वरवीं सगळें पाड जालां, नास जालां. देवाचें उतार सांगता. योबाचे सोसनिकाये विशयान तुमी आयकलां. न्ही योब काल म्हणटात सैर भैर जाल्लो जाल्यार एक एक जाल्ली घडयता. पळया योबाच्या जिवितांत सैर भैर जाल्ली जाल्यार. आतां म्हज्याच जिवितांत जाल्ली घडयता, हांव सैर भैर जाल्लो जाल्यार आज हांगा पावते आसले. सोसणीकायेन आतां पळया न्ही हांगा आयिल्ले आतां विचमीत पावता तें कशें? सोसणीकायेंत सगळें समान जाता. आनी सैर भर जाल्लो जाल्यार भाव भयणून हांव सगळें उमतें उदाहरण जाता आसलें. देखून जॉबाच्या सोसणीकाये विशयान इल्लें चिंतून पळया. आनी सर्वेस्पराचो शेवट कितें आसलो म्हणूनय पळयला. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार. देखून तूं सोसणीक जाताना देवूय दयाळ. तुज्या सोसणीकायेक फळ आसा बाय म्हणून. म्हणजे सोसणीकाय म्हणल्यार शिकोवन आसा, आयका तुमी, त्या जाल्यार तुमकां कळटलें. तुज्या म्हणजे आमच्या सोसणीकायेक फळ आसा. दीक सोसणीकाय वरवीं आमी कितें करता, जायतें कितें राखोन आसा तें तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर पुंजयल्लें दायज आमी जोडूंक शकता. जॉबान जोडिल्ल्या बरी. जॉबान वगडायल्ल्याक कितल्या वांटान ताणें पट्ट्यान जोडलें? दोडत्या मापान. देखून आमची सोसणीकाय आसा जाल्यार आमी कितें वगडायलां त्या जाग्यार दोडत्या मापान जॉबा बरी आमी जोडटले. हांव देखून निमाणें सांगता 12वी वळू
सोपूत घाल नाकात. पूण सक्तां प्रासड म्हज्या भावा भयणीनो साफूत घाली नाकात. सर्गाच्यान जावं पृथ्वीच्यान जावं हेर कसल्याच्यानी सापूत घालचोच न्हय. सोपूत घालचो म्हळ्यार तुज्या अहंकारान तुवें जिवचें, तुज्यात काल म्हणटा जानवाचेर तुवें जिवचें ना. कालतेपण म्हळ्यार सोम्याचेर बरोवसून जिवचें. देखून खंयचो सोपूत घालचो न्ही. म्हजो जेजू व्हडो सांगला न्ही, म्हजो जेजू म्हजे सोम्य आसा, म्हाका कांय भिरांत ना. हांव कोणी आसूं दी कोणी ना आसूं दी. कित्याक म्हजी पातीनी कोणाचेर, विश्वास कोणाचेर, बरोवसो कोणाचेर. त्या वेळार सोपूत आमी घालूंक वचना. कोणाक संपूर्ण भावार्थ आसा, कोणाक ती संपूर्ण देवाचो मोग आसा, खंयच्याच कारणा खातीर ती सोपूत घालूंक वचनात. या तुका भास दिवंक वचनात. कित्याक निमाणें तें बरयलां तें मॅथ्यू 5:37. मॅथ्यू 5:37 कितें म्हणटा, हें सोपूत घालचें कोणा थावन येता ऐकाय. तुमचे उलोवणे जाय उलोवणें जायचे वय वा वा न्हय. हाचे प्रासडीत कितेंय आसल्यार ते देवसारा तावन येता. देवसार तेंकां रयता. आनी देवसार तुमच्या जिवितांत आयलो म्हणटना ना जागो देवाक, ना जागो मोगाक, ना जागो खंयच्या बऱ्यापणाक. देखून केदिंगस त्या सैतानाक तुमच्या काजारी जिवितांत, लग्न जिवितांत, कुटुंबा जिवितांत, तुमच्या आत्मीक जिवितांत प्रवेश जावंक दिनाकात भाव भयणीनो. बदलाक सदांच त्या सरस्वरा बापाक मोगा रुपार तुमचे थंय सदांच आसूंक आनी त्या वरवीं सगळें तुमचें जिवीत जावं दी. तुमचो संबंध देवा कडेन, तुमचो संबंध घोव बायले मदें, तुमचो संबंध तुमच्या भुरग्यां समेत, सगळो संबंध देवा समेत एकवटलेल्या भुरग्यां समेत बरो आसतलो, खरो आसतलो आनी सदांच उच्च तसो आसतलो. असो संबंध जोडचे खातीर तसो मोग आमी आपणावंक आमी कुशीवरया. आनी तसो मोग आमकां दिता कोण, मोग म्हणलो देव. सदांच तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें हर एकल्या तें बिडार करून दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपळून दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो तुजो बापा, स्विकार तूं कर ये बापा. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपळून दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो तुजो बापा, स्विकार तूं कर ये बापा. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निखेपच्या बच्या दावाक सविस्पर मानून घे. सर्गीच्या मोगाळा बापा, तुज्या रचने पैकी आमकां तुज्या भुरग्यांक उत्तीम रचने जावन तुवें रचलाय मात्र न्ही. आमकां हर एकल्याक तुजो सांगात तुवें बसयलाय आनी तुका वळखल्या तुज्या भुरग्यांचो सांगात आमी जोडटा आसतना हो दैवीक एकवट, ह्या दैवीक कुटुंबांत आमी जोडूंक शकता. देखून हो एकवट आमी जोडलेलो सदांच सांबाळूंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोमे आसो, तुमचे सोमे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारां सस्नाच्या देवा, सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम तारो करून तुवें खा पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंतान उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवी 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तो, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुका जय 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 जय. उत्सर्गी
सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे बोल सगे तुका जय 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 बोल सगे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कस्टमरान सोसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगट परगट होया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू येतलो. बापा जेच्या मरणासन ताचे पुनर्जीवनपण मी भक्तीपण मुळे आस करता हांव जिवता सोंडे सडवांची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुज्या मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका देन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतेला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केप्री तुमच्या विस्तारलेल्या तुझे पयस बेस म्हणजे देवपर जेसो तुझ्या ताजे गुस्ता तुम्ही सोडवून दामळ कल्ल्या बावट स्वयं सोय बावट गट कतीर कर तसे कोटान आमी जी शंकर आनी तसं दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्या आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरे देवाची सांगाती भगवान धर्मदुतान सर्व कळें तुका मनवल्यांत सगळ्या मुक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वांदान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या ज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मरणांतले ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारे कारकायचे पिडेस्टेडांतले ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तिच्या अपायांतले सदांच तुमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशलकाय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या भरोशान तेलांक आमकां तुज्या उदारका करून सर पातकांतले तूं सुटेन सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पद्मिनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे थंय राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक. जिवन तुजे जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुवें आसूं. तुमचे एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जटतेन कॅस ताडिनान जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बल्याकेन वखदांतल्यान जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें आनी आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमचे भितर म्हाका फावना तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. हांव आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपा हांव लालेता पळोवंक दनया म्हज्या दोळ्या. हांव आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपा हांव लालेता पळोवंक दनया म्हज्या दोळ्या.
सोम्याये रावोंतोये बिडार कर मोजा काळजा रवता सोम्या तुझ्या सवळे ऐकून तुझी उतरा रत्ता सोम्या तुझ्या येण्या ये तू मोजा घरा रावता सोम्या तुझ्या सावळी ऐकून तुझी उतरा रत्ता सोम्या तुझ्या येण्या येतो मोजा घरा हांव तानेला पीएम सोम्या तुझ्या जरी हांव अत्रेता ऐकूंक धनिया तुझ्या उतरा हांव तानेला पियम सोम्या तुझ्या जरी हांव त्रेता ऐकूंक धनिया तुझ्या उतरा दितो म्हाका तुझी कृपा जियूंक हांवें तुझ्या मोगान दितो म्हाका तुझी कृपा जियेव हांवें तुझ्या मोगा रावता सोम्या तुझ्या सावळी ऐकून तुझी उतरा रावता सोम्या तुझ्या येण्या येतो म्हज्या घरा रावता सोम्या तुझ्या सवळे ऐकूंक तुझी उतरा रक्ता सोम्या तुझ्या येण्या येतो म्हज्या घरा रावता सोम्या तुझ्या सावळे ऐकूंक तुझी उतरा रक्ता सोम्या तुझ्या येण्या येतो म्हज्या घरा प्रार्थूया सर्गींच्या बापा तुझ्या उतरा मुखार जायती सदां आमी सरगूट तूं आमकां गळीत करताय आनी तूं खुशी व्हरताय कशें तुजे सवय पुतांनी पवित्र आत्मा एकवटल्यान तशें आमी सर्वांनी तुका वळखून त्या एकवटांत रावस जाय आनी क्रिस्त कुटुंबा सकट त्या एकवटांत जे म्हणून देखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान दाखयलेली ती वाट चलोवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सोमे आसूं सर्वात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर जेवणाक दान दिल्या आदार दिल्या दानीचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड